समेस्तांक देव बरी सांज जावन येता. संजना पब्लिकेशन आणि आमच्या इश्ट परिवारातर्फे सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. हांव सोबिता किर्तनी आणि हांव मानवी किर्तनी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. 1980 वर्सा प्रकाशीत जाल्ली कार्मेलीन कादंबरी आउट ऑफ स्टॉक जाल्यार लेगीत 30 वर्सां जावन गेली. आयज इतल्या वर्सांनी ती परत उजवाड पळयता. अशा वेळार दिनेश बाब आनी भाई कडेन मागता आयच्या मानाच्या सोयऱ्यांक माचयेर हाडचें. भोवमानेस्त जुझे लॉरेन्स अध्यक्ष, मुखेल सोयरे भोवमानेस्त दौलत हवालदार आणि मानाचे सोयरे भोवमानेस्त अरुण कामत. हे पुस्तक तुमच्या मुखार हाडपी संजना पब्लिकेशनाचे सर्वे सर्वा भोवमानेस दिनेश मणेरकार हांचे लागीं मागता तांणी प्रास्तावीक करचें. तुमकां सगळ्यांक संजना पब्लिकेशन्स आणि मावजो कुटुंबियाचे वतीन उर्बे बरी ती येवकार. कार्मेलीन हो हें पुस्तक कोंकणींतलें एक मायलस्टोन जावन आसा. कोंकणी पुस्तकां, कोंकणी साहित्य आनी कोंकणीची उदरगत कशी जावची अशें जर कोणें विचारलें जाल्यार कार्मेलिना कडेन अवश्य पळोवचें. फाटलीं 6 वर्सां हें पुस्तक वेगवेगळ्या भाशांनी वता वता म्हणसर 14 भाशा आज मेरेन ह्या पुस्तकान कवर केल्यो. कोंकणींतलें पयलें पुस्तक हांव म्हणन जें कोंकणी सोडून इतर 14 भाशांनी ट्रान्सलेट जालां. ह्या खातीर तांकां ताळयो पडटात. आनी हें पुस्तक आउट ऑफ स्टॉक जाल्यार जवळ जवळ 300 वर्सां जालीं अशें आतां सोबितान म्हळें. आनी म्हाका केन्नाय प्रश्न पडटा की अरे पुस्तक एवेलेबल ना आनी अशें आसतना तें अशें कशें उरलें काय. एक दीस भाईनच म्हळें अरे कितें पुस्तक काडटलो जाल्यार तें कार्मेलीन एक काडपा जाय, कार्मेलीन सगळे लोक सोदतात. आनी तेन्ना हांवें मागीर ठरयलें की मागीर कार्मेलीन काडया. तरी आसतना हांव केन्नाय पळय म्हणटा पुस्तकांक ग्रह लागता म्हणून, तशे ग्रह कार्मेलिनाकय थोडे तेंप लागले. ते हाजे कडेन उरलें पूण निमाणें एकदाचें तें आयलें. आज ह्या कार्मेलीन पुस्तकाच्या दुसऱ्या आवृत्तीचें हांगा लोकार्पण जातलें. पुस्तक कित्याक ट्रान्सलेट करून घेवपाक जाय आपलें हें कार्मेलिनान आमकां दाखोवन दिलां. आज भाई अख्ख्या भारतभर आनी भारता भायरय बी आंतरराष्ट्रीय मळार एक नामनेचे साहित्यीक म्हणून नामना जोडपाक पावले. कारण तांची पुस्तकां हेर भाशांनी वतात, हेर भाशांनी ट्रान्सलेट जातात. म्हणून आमी सदां कोंकणीची पुस्तकां आमी जाणात कोंकणी पुस्तकां बरीं, पूण ती हेर भाशिकां मेरेन जो मेरेन पावना तो मेरेन तांचो कस लागना आनी तांकां आमी आमचे कडेन केदे व्हडले साहित्यीक आसात हें तांकां कळना. कार्मेलीन हें हाजें एक बरें उदाहरण. कार्मेल ह्या डिसेंबराच्या म्हयन्याक तशें पळोवपाक गेल्यार कार्यावळीची खातड जाल्या. हांवूच विसरपाक लागला खंयचो कार्यक्रम केन्ना काय म्हणून, सॉरी टू से. पूण पयर जो अनंत अग्नीचें पुस्तक जें आयलें आत्मसोध, ताणें आनी एक वेगळो रिकॉर्ड केलो. ह्या पुस्तकाची पयली आवृत्ती लोकार्पणाच्या दिसाच सोंपली. आतां दुसऱ्या आवृत्तीची ऑर्डर गेल्या आनी भाई म्हाका म्हणटा कितले दिसांनी मेळटले. आपल्या कडेन 30-40 पुस्तकांची ऑर्डर आसा आनी कोण म्हणटा आनी कितले तरी पुस्तकांची ऑर्डर आसा. कोंकणी पुस्तकां खपनात हें जें आमी म्हणटाले तें ह्या पुस्तकांनी फट थरयलां. कार्मेलीन हें पुस्तक आज दनपरां एमेझॉनाचेर लिस्ट जालें आनी लिस्ट जावन 3 वरां भितर ताजी पयली ऑर्डर आयली एमेझॉनाचेर, जी फाल्यां हांवें डिलिव्हर करपा जाय. मार्केटिंगाच्या बाबतींत आमी खूब फाटीं उरतात. कोंकणी पुस्तकाच्या मार्केटिंगाच्या बाबतींत आमी खूब फाटीं उरतात. हें भाईन दाखोवन दिलें, भाईच्या पुस्तकान दाखोवन दिलें. प्लस कार्मेलीन कोमूल हें पुस्तक येता 24 तारखेक रिलीज जाता. कोमूल हें वसंत सैल हांणी बरयलां.
एक ऑटिस्टीक भुरग्याचेर, आनी तें पुस्तक हांवें बाकीच्या पुस्तकां बरोबर लिस्ट केलें, जें काल लिस्ट जालां, काल काय पयर लिस्ट जालां, आनी आज म्हळ्यार आज सांजची 6 म्हळ्यार ह्या पुस्तकाच्यो 8 कॉपी एमेझॉनाचेर गेल्यो ऑर्डर. इतली फास्ट पुस्तकां वतात. आमी खरें म्हळ्यार कशें पुस्तक लोकां मेरेन पावतलें हाजेर थोडोसो सखोल अभ्यास करपाक जाय. अन्वेशाक हांव हॅट्स ऑफ म्हणटा, कारण आत्मसोद ह्या पुस्तकाचें मार्केटींग ज्या तरेन ताणें केलें, तातूंत पुस्तक रिलीज जावचे पयलीं जवळ जवळ 350 पुस्तकांची ऑर्डर आयली, प्री ऑर्डर, आनी उरिल्लीं पुस्तकां कावंटराचेर सोंपलीं. अशें करून जवळ जवळ खूब ही फर्स्ट एडिशन सोंपलें. पुस्तकां येत आसात म्हजे कडेन. येता ते 24 तारखेक कोमूल ह्या पुस्तकाचें उक्तावण आसा, लोकार्पण आसा. मागीर 26 तारखेक महाप्रस्थान ह्या ही 2 भागांनी बरयल्ली कादंबरी, भाग 1 भाग 2, पुर्वार्ध आनी उत्तरार्ध. डॉक्टर कस्तुरी मोहन पै ह्या मंगळूरचे फामाद लेखक, तांणी इन्क्विजिशना वेळार गोंयच्यो फॅमिलीज ज्यो भायर गेल्यो त्या घडणुकांचेर आदारीत एक बरी सुंदर कादंबरी बरयल्या, आनी ही कादंबरी 26 डिसेंबराक लोकार्पण जाता. हे दोनूय प्रोग्राम मडगांवच्या रवींद्र भवना ब्लॅक बॉक्सांक जातले. तुमकां सगळ्यांक हांव आजच आमंत्रण दितां. इश्टानो, कार्मेलीन जें आज तुमच्या मुखार येता, ह्या कार्मेलिनान एक वेगळो आनंद दिला म्हाका, आनीक इट्स अ ऑनर टू संजना अशें पब्लिकेशन्स अशें हांव म्हणून. भाईन जेन्ना ओके केलें, जाग प्रकाशनान ताजी पयली आवृत्ती काडिल्ली, आनी भाईन जेन्ना म्हाका सांगलें तूं काडटलो जाल्यार आपल्याक खोशी आसा. इट इज एन ऑनर फॉर संजना पब्लिकेशन्स अशें हांव म्हणून. आनी भाईक ह्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा कार्मेलीन म्हाका काडपा दिल्ले बद्दल. आनी तांचें आज 2nd एडिशन येता, ह्या खातीर तांकां परबी भेटयतां. वेदीचेर बशिल्ले मानेस्त आज आमचे मदीं भोवमानेस्त दौलत बाब हवालदार आसात, भोवमानेस्त अरुण बाब कामत आसात, भोवमानेस्त जुजे आसा, जुजे लॉरेन्स. हांकां तुमकां सगळ्यांक येवकार दितां. तसोच हांगा सगळ्या तुमकां जमिल्ल्याकय येवकार दितां, आनी कार्यावळ फुडें व्हरची अशें मागतां. देव बरें करूं. आयज आमचे मदीं जे मानादीक सोयरे आसात ताका आमच्या तुमच्या मोगाचें प्रतीक म्हणून रोंपे भेटोवया. हांव मागतां नेहा कडेन ताणें आमचे हे सुपुले कार्यावळीचे अध्यक्ष भोवमानेस जुजे लॉरेन्स हांकां रोंपो भेटोवचो. आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे भोवमानेस दौलतराव हवालदार हांकां रोंपो भेटोवचो. आनी आतां चोखंदळ वाचक आनी मानाचे सोयरे भोवमानेस अरुण कामत हांकां भेटवण करची. कार्यावळ फुडें व्हरतना पुनर्मुद्रीत पुस्तकाचें आतां विमोचन करया. हांव मागतां आयच्या मुखेल सोयऱ्यां लागीं तांणी पुस्तक विमोचीत करचें. आतां आपलें उलोवप करतले भोवमानेस्त अरुण कामत. ताचे पयलीं हांव मानवी कडेन मागतां तांची थोडे भितर वळख करून दिवची. भोवमानादीक अरुण बाब जयराम कामत हे स्वता एक बरे लेखक आनी तशेंच चोखंदळ वाचक. फाटलीं 6 वर्सां कोंकणी आनी मराठी साहित्याच्या मळार ते वावुरल्यात. तांणी बरोवपाक सुरवात केल्यार सुमार 12 वर्सां जालीं, आनी तेन्नाच्यान गोमंतक, लोकमत, नवप्रभा, गोवा दूत ह्या दैनिकांनी तांणी लेखन केलां. तांच्या कथांक बक्षिसांय मेळ्ळ्यात. तांची कांय कथा इंग्लिशींत अणकारून प्रसिद्ध जाल्यात. कोंकणी म्हयन्याळी नवी जाग आनी बिंब हाचेर ते नेमान कथा आनी लेख बरयतात. कोंकणी आनी मराठी दिवाळी अंकात तांचें लिखाण उजवाडाक येता. आस्वादक आनी समीक्षक म्हणून तांचे कडेन सगळे व्हडा आशेन पळयतात. देव बरें करूं. लोकार्पण सोहळ्याक हांगा उपस्थित प्रमुख पावणे श्री दौलत हवालदार, अध्यक्ष श्री जुजे लॉरेन्स आनी बाई,
भाईक ह्या पुस्तकाचे लेखक म्हणजे पेक्षा ह्या कादंबरीचे लेखक म्हणजे पेक्षा जनक म्हणल्यार चड बरो. कारण कार्मेलिनाचे जनक स्वता हांगा बसल्यात. सो तांकां हांगा उपस्थित असलेले दिनेश बाब प्रकाशक संजना प्रकाशनाचे आणि ज्यांचो फोटो सध्या म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यापेक्षा दिनेश बाबाचोच फोटो चड येता. गोमंतक उगडलो की दिनेश बाब दिसता. इतले हालीं प्रकाशनां चालू आसात आनी फुडें 2-3 आसात. सो सध्या तुमचें चित्र चड दिसता आमकां. आनी म्हज्या समोर बसलेले सगळे मानेस्त म्हणजे इतले आसात की सगळ्यांचे हांव टीव्हीर किंवा पेपरार फोटो पळयतालो तांकां आयज प्रत्यक्ष पळोवपाक मेळना. सो ऑल थँक्स टू दिनेश बाब फॉर दॅट. आयज हांगा उबो रावलो आसतना म्हाका भाई याद जाता ती साल 2000ची. 2000 सालान इन्स्टिट्यूट मिनीस ब्रागांजान एक कथा 2000 म्हणून एक सिम्पोजियम दवरिल्लो. तेन्ना म्हाका दिसता चंद्रकांत बाब केणी त्या मिनीस ब्रागांजाचे उपाध्यक्ष आसले आनी त्या कार्यक्रमाक भाई अध्यक्ष आसले. म्हजो बापूय जयराम कामत हो मराठी सेक्शनाचो अध्यक्ष आसलो आनी इंग्लिशीचो मनोहर शेट्टी आसलो. सो त्या कार्यक्रमाक बाबान म्हजी भाई कडेन वळख करून दिल्ली. तेन्ना म्हाका भाईचें पयलें दर्शन जालें. सो भाईक मेळटकीर पयलें इम्प्रेशन जाल्लें ते भाईच्या चेहऱ्यावरचें सुंदर हास्य. आयजूय 22 वर्सांनी ते तशेंच प्रसन्न हास्य आसा भाईच्या चेहऱ्यार. आनी तेच हास्य म्हाका दिसता तांच्या प्रत्येक लिखाणान आनी तांच्या व्यक्तिमत्वान दिसून येता. कारण ती निरागसता त्या पुस्तकान किंवा त्या वाचनात लिखाणान दिसून येता सदांच म्हाका. गाडयेन तो कार्यक्रम सोंपलो. कार्यक्रम खूब सुंदर जालो आनी घरा वतना बाबान म्हाका सांगलें वाटेर की आमगेर खरें म्हणजे कोंकणीचें वाचन खूब कमी म्हणजे क्वचितूच जातालें. कारण पयलीं पसून वाचन म्हणल्यार मराठी किंवा लिखाण म्हणल्यार मराठी अशेंच दिसतालें. वाटेर येतना म्हाका बाबान सांगलें की तूं कोंकणींतलीं 2 पुस्तकां तरी वाचून काड. एक म्हणजे भाईचें कार्मेलीन आनी पुंडलीक बाबाचें अच्छेव. सो आनी फुडें मागीर सांगलें की काळी गंगा, जेन्ना काळी गंगा प्रसिद्ध जालें महाबळेश्वर बाब सैलाची तेन्ना काळी गंगा वाचून काड म्हणून सांगलें. सो कार्मेलीन वाचलें हांवें. कार्मेलीन वाचतकीर म्हजी पयली प्रतिक्रिया आसली ती आश्चर्याची. आश्चर्य इतल्याचें की हांव उत्तर गोंयांत रावपी, होसनोडे सारके गांवांत रावपी. थंय आमी पळयलां की लोक कुवेट वतात, गल्फान वतात. ते सांगतात आमी गल्फाक आसात. पूण बायलां कुवेट वता हें म्हाका केन्नाच खबर नासलें. ते कार्मेलीन वाचतकीर म्हाका कळ्ळें की बायलां गल्फाक वतात म्हणून. तो एक पयली आश्चर्याचो धक्को आसलो. सो हांवें परत, कारण पयलें जेन्ना हांव वाचन करता तेन्ना तें एक फास्ट वाचन जाता. म्हणजे उत्सुकता आसता कितें वाचचें, कितें जाता, कितें घडटा तें. पूण हांव खुबशीं पुस्तकां म्हाका जर आवडली जाल्यार परत एकदां वाचता. ती वाचतना एक सवकास वाचता. प्रत्येक प्रसंगाचो किंवा ते पानावरचे खुबशे बारीक इंट्रिकसीज कितें आसात ते घेवन वाचता. सो परत एकदां कार्मेलीन वाचली. सो ती कार्मेलीन वाचतना लक्षांत आयली ती लेखकाची एक म्हणजे निरीक्षण शक्ती कितली बारीक आसा आनी लेखन शैली कितली बरी आसा ती. कारण हांगा प्रत्येक पात्र आसा ते इतले ठाशीवपणे तुमचे समोर येता की तातूंतले ते एक 2 प्रसंगाक सुद्दां आसूं पूण ते पात्र सुंदर रित्या त्या लेखकान उबे केल्ले आसता. आतां कार्मेलिनान रुजाय हो खरो म्हणजे एक किंवा खूब कमी प्रसंगान येता. पूण तो रुजाय तुमी तातूंतलो बाजूक काडूं शकना. कार्मेलिनाक फुडें रुजाया पासून जे भुरगे जाता, बाब जाता, तो सुद्दां खूब कमी आसा पूण तो बाजूक काडूं शकना. फादर तर म्हाका दिसता फक्त फाटल्या 3-4 पानान येता पूण फादर बाजूक काडूं शकता. कारण तो सोंपतना सगळो फादर इम्पॉर्टंट आसता. सो प्रत्येक पात्राक स्वताचें व्यक्तिमत्व आसा, स्वताचें वेगळेपण आसा आनी तो लेखकान इतले सुंदर तरेन हांगा मांडला की ताजे शिवाय तुमी ते एक सुद्दां पात्र ते आसूं ते सायडीक दवरून ती कादंबरी फुडें वचूंक शकना. कार्मेलिनाचो प्रत्येक प्रियकर आसा. सुरवातीक आग्नेल आसा, मागीर जुजे आसा, मागीर रुजाय आसा आनी मागीर निसार आसा. निसार प्रियकर न्ही पूण तिच्या आयुश्यान येणारो पुरुश आसा. ते प्रत्येकाचो प्रणय सुद्दां भाईन इतले वेगळे तरेन दाखयला. म्हणजे आग्नेलाच्या प्रणयान एक नवथरपण आसा, भुरगेपण आसा. जुजेचे ते पटापट जावन वता. रुजायाचो प्रणय हो तिका प्रसन्न करणारो आसा, तिका सुखावणारो आसा. तर निसाराचो तिका दुखवणारो आसा. सो तातूंत सुद्दां इतले वैशिश्ट्य दाखयल्या भाईन की ते प्रत्येक पात्र आपले वेगळेपण घेवन ते वाचका फुडें येता. तातूंतले सुंदर थोडे प्रसंग तर इतले सुंदर आसात की तो वाचतना तातूंतले इन बिटवीन द लायन्स कितें म्हणूंक जाय लेखकाक हें कळटा. उदाहरणार्थ एक असो प्रसंग आता जेन्ना जुजे मरता ही बातमी जेन्ना कार्मेलिनाक कळटा तिका रडूंक येना. फुडें ती निसार जी ताजी नियारा कितें नांव तिजें निसाराची बायल नोरिया जेन्ना येता
नोरिया रडटा. आतां कार्मेलिनाक कितें आसता, जेन्ना दुसऱ्या कोणाक रडटना पळयतात तेन्ना तिका कार्मेलिनाक रडूंक येता. सो जेन्ना नोरिया तिका मेळपाक येता, नोरियाक भरून येता आनी नोरिया रडपाक सुरवात करता, तेन्ना कार्मेलीन रडपाक सुरवात करता. म्हणजे हातूंतसून एक वाचक म्हणून हांव पळयतना कितें पळयता की ते लेखकाक म्हणूंक जाय की तिच्या मनान ते झुजे बद्दल इतलो द्वेश आसता की राग आसता की तिका आनी रडूंकूच येना, कारण तो तिच्या पयशाचेर जगता, तिचे पयशे घेवन सोरो पियेता. हो राग जो आसा तो वाचका पर्यंत पावयता तो एक प्रसंग. हांवें सुद्दां पळयलां की आमच्या म्हणजे समीर आसा, आमचे कडेन खूब लेबर असतात, इतले पिवन येतात की फुडें फुडें मागीर तांच्या बायलां सुद्दां तांकां वाजयता, बायलां सुद्दां म्हणटात हो गेल्यार सुद्दां पुरो, कारण तांकां ताजे बद्दल आनी कांय दिसत ना, कारण तो दे बिकम दॅट हजबंड बिकम लायबिलिटी फॉर दॅट वायफ फॉर दॅट फॅमिली. सो तो प्रसंग म्हाका थंय जाणवलो की हातूंत ते लेखकाक म्हणून ते एका प्रसंगान दाखोवन दिला की जुजेफ वॉज अ पर्सना नॉन ग्रेटा फॉर हर. अशे सुंदर इतले तातूंत बारीक बारीक प्रसंग आसा. जेन्ना बाब वता तेन्ना सुद्दां तिका चड दुख्ख जायना, कारण तो बाबा बद्दल तिका पयलीं पासून तिच्या मनान एक द्वेश जाल्लो आसता की तो आपलो म्हणजे आपली नैतीक संतती न्ही, तो अनैतीक संतती म्हणून. फुडें तर जेन्ना ताज्यो सोंपयल्या भाईन कादंबरी पळय, तेन्ना कार्मेलीन बेलिंदाक खूब सांबाळटा. ती आपल्या अरबाक सुद्दां जेन्ना तो फोटो दाखयता तेन्ना तो फोटो हातांतलो काडून घेता, कारण ते अरबाची वायट नदर तातूंत पडूं नये. हांगा म्हाका खुबशे गोंयांतली जी देवदासी समाजांतले बायलांची आसा ती याद आयली, कारण ती सुद्दां आपल्या भुरग्याक इतली जपताली. तांचो जो देवदासी समाजान जेन्ना ती भुरगीं व्हडलीं जातालीं तेन्ना ती तांकां खूब जपताली, कारण खंयचेच आवयक आपले भुरगे वायट मार्गाक गेल्ले नाका आसता. पूण आमच्या हिंदू समाजान एक उच्च वर्णियांनी अशें करून दवरिल्ली आसली तेन्ना मेंटेलिटी की त्या समाजांतल्या लोकांक अशें दिसतालें की ना आमी हेंच करपाचें, आमचें हेंच फुडें चलोवपाचें. पूण जेन्ना तांकां आपले अस्मितेची जाण आयली तेन्ना ते खूब सगळे बदलत गेले. सो कार्मेलिनाचो संबंद खंय तरी म्हाका ते देवदासी समाजांतल्यो ज्यो आवयो आसल्यो ज्यो आपल्या भुरग्याक जपताले थंय सुद्दां लावंक येता असो केन्ना तरी दिसतालो. म्हणजे जेन्ना आमी सह्याद्रीच्या पायथ्याशी वाचता विसा सुकटणकर किंवा बाकी बाबाची भावीण वाचता तेन्ना सुद्दां म्हाका दिसतालें की आपली आवय आपल्या भुरग्याक कितली जपता. सो ते कार्मेलिनाचो शेवट एका दृश्टीन थंय पॅरलल, आय कॅन ड्रॉ पॅरलल टू दॅट, इतलें अशें म्हाका ते दिसून आयलें. फुडें मागीर आनीकूय थोड्योश्यो कोंकणी कादंबरी वाचली. 2019 सालान हांव मागीर लोकमतान एक कॉलम बरयतालो तेन्ना मागीर राजून सांगलें म्हाका की एक जाग म्हणून मासीक येता. हांवें म्हणलें जाग वाचला म्हणजे आयकला पूण केन्ना वाचूंक ना. सो राजू म्हाका दर म्हयन्याक ते जाग धाडूंक लागलो. ते जाग वाचतना भाईच्यो आनी खुबश्यो तातूंत कथा वाचूंक मेळ्ळ्यो. खुबश्यो म्हणजे म्हजे खातीर तर ते दीस इज अ कन्फेशन की म्हजे खातीर ते नवें जग आसलें. हांवें कोंकणी खरेंच इतलें वाचूंक नासलें की इतल्यो सुंदर कविता, माधव बाबाच्यो कविता तातूंत येताल्यो, सखाराम बाबाच्यो कविता येताल्यो, परेश नरेंद्र कामतीच्यो येताल्यो कथा, माया खरगेट्याच्यो कथा आसताल्यो, वर्षा शेट्टीचे सुंदर लेख आसताले. इतलें म्हाका म्हणजे फॉर मी इट वॉज लायक अ न्यू वर्ल्ड. मागीर ताणें म्हाका सखाराम बाबान सांगलें तूंय बरय आनी तुमकां सगळ्यांक ती शिक्षाय जाता की ते हांव बरयता ते वाचपाची अशें म्हणटा हांव. तर बरयत गेलो. ते बरयतना लक्षांत आयलें की कोंकणीन इतले सुंदर सुंदर शब्द आसा, कारण आमी सदांच मराठीन बरयले तितले शब्द थोडे सुचयनासले. मागीर कोविडाचो काळ आयलो. कोविडाच्या काळान म्हाका याद आयली की परत हांव न्हू कित्याक ती पूण म्हाका परत कार्मेलीन वाचशीशी दिसली, कारण कार्मेलिनाची सुरवात जातना जो टायफॉयडाची साथ येवन जाता पळय तेन्ना जी चित्र आसले ते कोविडाच्या काळान दिसताले. इतले फिनरल्स जाताले, इतल्यो मरणाच्यो बातम्यो, आनी ती कार्मेलिनाची सुरवात तशीच जाता की सुरावले गांवांत टायफॉयडाची साथ येता आनी थंयच्यान ते सुरवात जाता. सो म्हाका आय डोंट नो समहाव आय फेल्ट दॅट आय शूड रीड इट अगेन. पूण ह्या वेळा म्हाका मेळ्ळी ती साहित्य अकादमीन प्रसिद्ध केल्ली, नरेश कवडीन ट्रान्सलेट केल्ली ती कार्मेलीन मेळ्ळी. म्हणलें पळोवया, वाचून तरी पळोवया. सो ते वाचतना म्हाका एक अनुवाद करतना जे एक फ्लॉ आसता तातूंत, तो फ्लॉ म्हणूं येना, तो निश्चित नैसर्गीकपणे येता आसतलो की आमी कोंकणीन वाचतना जो इम्पॅक्ट येता पळय तो मराठीन वाचतना कितलोय जरी आसलो तरी तो तितले तोडीचो जायना. म्हणजे दुधाची तान ताकावर म्हणटा तसलो तो हें जाता. पूण ओके, म्हाका तो आवडलो. पूण ते वाचतना परत कोंकणी शब्दांची ताकद कितली आसता ती कळ्ळी. कारण नरेश कवडीन सुद्दां कितें केलां ती ट्रान्सलेट करतना चर्च म्हणूंक ना, इगर्ज म्हणल्या. कारण चर्च म्हणलें की तातूंत इगर्जीन जो आमकां जो फील येता पळय वाचपाक, उणो पाव म्हणून ताणें उणो म्हणला.
तो पावान जे येता पाव म्हणल्यार कितें तरी वेगळें आनी उणो म्हणल्यार कितें वेगळें न्ही, पूण ते उणो म्हणटकीर आमकां जो फील येता वाचतना येता पळय, किंवा अंत्ययात्रा मराठीन म्हणलें जाल्यार ते अंत्ययात्रा, आनी इतेर म्हणलो की तो आमकां फील येता, म्हणजे इतेर म्हणल्यार कॅथलिकांचो तो आनी तो कसो जाता हे सगळें तातूंतसून आमच्या दोळ्या समोर आपलें आपूण चित्र निर्माण जाता. अंत्ययात्रा म्हणलें की कदाचित तें तितलें जावचें नासलें, पूण हो जो ही जी कोंकणी शब्दांची ताकद आसता ती कितें मराठीन किंवा खंयच्या दुसऱ्या भाशेन सुद्दां ट्रान्सलेट केल्यार कदाचित ते कितें म्हणूंक जाय आतां. जशें बाकीबाबान म्हणलां, चाल अशी किती जगे, तातूंत सुद्दां तो सावळ्या रुखावळी तर धूर मात्र कापरा, स्तब्ध मार्ग तांबडा वळत जाय वाकडा, मोडक्या पुला कडून तार जाय बंदरा. ताका नांव शब्द वापरूं येतालो, होडी वापरूं येतालो, पूण तार जाय बंदरा म्हणला तो. कारण ती त्या शब्दान जे वजन आसता, त्या शब्दान जे त्या कवी किंवा लेखकाक जे म्हणपाचें आसता ते कदाचित त्या भाशेन तो चड बऱ्या तरेन म्हणू शकता अशें म्हाका दिसता. म्हणून ते कवडीन सुद्दां इगर्ज, उणो, इतेर हे थोडेशे शब्द तातूंत दवरल्यात. सो ही जी कोंकणी भाशेची जी ताकद आसा, कोंकणी भाशेचें जे सौंदर्य आसा तें सुद्दां आमकां तातूंतसून दिसून येता, परत एकदां दिसून येता. परत म्हाका हे वाचतना, कार्मेलीन वाचतना, कोंकणीन वाचतना जे जाणवलें ते भाशीक फरक जो आसा पळय तो. हांव उत्तर गोंयचो. आमी जरी गोंयांत रावता म्हणलें तरी सांस्कृतीक दृश्ट्या, सामाजीक दृश्ट्या, भाशीक दृश्ट्या उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत खूब फरक आसा. इतलो की म्हणजे सुरावलेची जी भाशा, आतां म्हाका भाशीक दृश्ट्या फरक चड जाणूंक ना, कारण म्हजी आवय कुडचड्या वयली. सो आमी सदांच हांगा येवप जातालें. म्हज्यो खुबश्यो मावश्यो असोळणे आसा, नावेली आसा, मडगांव आसा, सो हांगा येवप जातालें. सो भाशा खबर आसली, पूण तरी तुमी जी भाशा वापरल्या, जी साश्टीची आसा, ती प्युअर कोंकणी किंवा ती कॅथलिकांची कोंकणी ही कळपाक सुद्दां एकदां आमकां सुद्दां त्रास जाता. म्हाका याद जाता, एकदां म्हज्या मावशी भावा बरोबर हांव गांधी मार्केटान गेल्लो. ताका एक पार्ट जाय आसलो कितें तरी. सो तो मनीस ताका सांगता, तुज्या सायडींतल्या दुकानान मेळटलो. आतां आमी कोंकणीन सायडीक म्हणटा आसले, पूण तो ताका सांगता तुका बोगले मेळटलो. म्हाका कितले वेळ कळूना बोगलेन म्हणजे कितें तें, कारण हांवें तो शब्द केन्ना आयकुंकूच ना, बोगलेन म्हणलें कितें. ताणें म्हाका मागीर सांगलें की बोगलेन म्हणजे सायडीक, कॅथलीक भाव ताका बोगलेन म्हणटात, म्हणजे सायडींतल्या शॉपान मेळटलो. सो हो जो फरक आसा हो ती कादंबरी वाचतना लक्षांत येता की भाशीक फरक सुद्दां कितलो आसा. हालींच भाईची आनी एक सुंदर कथा वाचली दिवाळी अंकान, डेंडो म्हणून, दाणोचो डेंडो भाईन केला. इतली सुंदर कथा आसा की त्या कथेन भाईन एक गाळ सुद्दां वापरल्या आनी तो ताका वेटराक तापयता, तुका कळना, तुका समजना बी म्हणून. इतली सुंदर ती भाशा आसा, म्हणजे वाचतना तो टोन सुद्दां आपल्या लक्षांत येता, वाचकाच्या लक्षांत येता. परत हांगा सुद्दां ते डेंडोन सुद्दां भाईची इंट्रिकसीज दिसून येता. म्हणजे कितले तरेन एक प्रसंग डेंडो आसा पळय तो हरमला एका शेकान वचून बसता. आतां आनी खंयचोय लेखक जाल्यार तो डेंडो गेलो हरमला शेकान बसलो म्हणटलो, पूण भाईन तो संबंद ते शेकान कशें आसता, म्हणजे तो गिटार वाजयता, कोण कॅरोके म्हणटा, तेन्नाचो तो एम्बियन्स कसो आसा. आतां डेंडो फेणी घेवन बसता, पूण भाईन तो म्हणूंक ना की फेणी घेवन बसता. डेंडो कितें तरी घेवन बसला, ती बियर न्ही, ती विस्कीशी न्ही, ती वोडकाय दिसना. हे 3-4 वाक्यां आयल्यात आनी मागीर फुडें खंय तरी येता की ती फेणी घेवन बसला. म्हणजे लेखकाची जी स्वताची शैली आसता की ते हळू हळू बिल्ड करप. कारण भाईन एकी कडेन म्हणल्यार पयलीं आपूण ज्यो कथा बरयताले 1,500 शब्दान आसताल्यो, मागीर 3-4 हजार, मागीर करता करता आपूण 7-8 हजार शब्दांची सुद्दां कथा बरोवंक लागलो. म्हणजे लेखकाक जे सांगपाचें आसता, कितें सांगपाचें, आपणें कितलें सांगपाचें आनी कशा तरेन मांडपाचें की तें वाचतना खंयच लक्षान वाचकाक बोर जायना, हे म्हाका भाईचीच कथा वाचतना, किंवा हालींच हेवाळे सुंदर कथा, हेवाळे सारकी कथा वाचून वाचलेली जागान, हे त्या भाईच्या आनी त्या लेखकाच्या सगळ्या वैशिश्ट्य हांगा आमकां दिसून येता. आनी एक सदांच म्हाका जाणवलें म्हणजे तें की खंय तो प्रसंग मांडटना ताची प्रत्येक बारीकसाण तर आसताच, पूण त्या बारीकसाणे बरोबर एक स्वताची एक दृश्टी आसता पळय, ती प्रत्येक प्रसंगान दिसून येता. म्हणजे खंयच भाईक तातूंत एक वायटपणा दिसना, प्रत्येक गोश्टीन आनी प्रत्येक प्रसंग हातूंत पॉझिटिव्हिटी दिसता. ती डेंडो सुद्दां सोंपयतना, डेंडो निवृत्त जातना तो एक एकाडेमी काडूंक सोदता, अशें पॉझिटिव्हिटी घेवन ती कथा सोंपयल्या. ती कथा वाचतकीर भाईक मुद्दम फोन केलो की भाई हातूंत प्रोटॅगोनिस्ट कोण, म्हणजे स्वता लेखक काय तो डेंडो, अशें म्हणून भाईक हांवें विचारिल्लें तें. पूण खूब सुंदर कथा आसा. भाईन एकी कडेन म्हणलां की एकी कडेन म्हणजे पयर हाजे सुवाळ्याक नागरी सत्कार जालो तेन्ना की आपल्याक पुरस्कार मेळ्ळो तरी आपूण सदांच लिहिता लेखक रावतलो.
आनी मागीर म्हाका दिसता तुमी सदांच लिहिता लेखक जावचे रावचे आनी आमकां अश्योच बऱ्यान बऱ्यो कथा कादंबरी वाचपाक दिवच्यो. आनी म्हाका हांगा दिनेश बाबान आपयलो उलोवपाक लायलो. हांव उलोवपाक कित्याक तयार जालो हाजें तुमकां रिजन सांगता. भाईक हांव 2020 मेळप 2000 सालान मेळ्ळो. ताजे उपरांत फुडली भेट जाली भाईची ती 2021 सालान फिल्म फेस्टिवलाक. राजू नाईक आनी भाई बसलेले. हांव गेलो आनी राजू कडेन बसलो. मागीर परत भाई कडेन वळख जाली. म्हाका दिसता 27-28 नोव्हेंबर आसतले ते आनी फुडें 7 डिसेंबराक भाईक ज्ञानपीठ पुरस्कार डिक्लेअर जालो गेल्या वर्सा. सो भाईक हांवें 8 दीस फोन करूंक ना. 8 दिसांनी भाईक फोन केलो. भाई म्हणलें अभिनंदन तुमचें की हांवें तुमकां ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळो. आनी हांव म्हणलें 8 दीस जाले तुमकां फोन करूं काय नाका हें चिंत्तालें कारण म्हाका धाडच जायनासलें येद्या व्हडल्या मनशाक फोन करप. हांवें दवरलो इतलो ल्हान मनीस. भाईन म्हाका तेन्ना सांगलें अरूण तूं केन्नाच स्वताक ल्हान समजूं नाका. व्हडलोय समजपाची गरज ना पूण ल्हान समजूं नाका. तुज्यान स्वतान कितें तरी आसा म्हूण तूं इतलें बरें बरयता. सो तूं केन्नाच ल्हान समजूं नाका. म्हणून जेन्ना म्हाका दिनेशान सांगलें तेन्ना हांव तयार जालो येदे मोडल्या सगळ्या लोकांच्या मदीं बसपाक. कारण भाईन सांगलें तूं ल्हान समजूं नाका. सो म्हाका व्हडलें समजूं येता पूण हांव तयार जालो. सो थँक्यू दिनेश थँक्यू भाई फॉर इनवायटींग मी हियर. आनी देव बरें करूं म्हणून मागता. 42 वर्सां फाटीं जल्माक आयिल्ल्या कार्मेलिनाची आनी लेखकाची वळख इतले सुंदर रितीन करून दिल्ले खातीर देव बरें करूं अरूण बाब. साहित्य रसीक म्हणून सगळ्यांक परिचीत आशिल्ले आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे हे आतां आपलें उलोवप करतले. पूण त्या पयलीं मानवी कडेन मागता तांची थोडे भितर वळख करून दिवची. शिक्षणाचे पदवीचे आणि पदाचे मनशाच्या आवडी निवडी कडेन संबंध आसताच असो ना. आयज उजवाडाक येवपी पुस्तकाचे लेखक आनी तांची घरकान्न म्हजो आजो आनी आजी दोगांचें शिक्षण B.Com. पूण ह्या शिक्षणाचो तांच्या आवडी निवडी कडेन केन्नाच संबंद आयलो ना. आयज आमच्या मदीं मुखेल सोयरे म्हूण आसात ते भौमानेस्त दौलतराव हवालदार हांचेंय तशेंच. तांचें शिक्षण जालां पदव्युत्तर मास्टर्स इन इंडस्ट्रियल सायकॉलॉजी. UPSCची परीक्षा पास करून सरकारी नागरी सेवेत तांणी 6 वर्सां काम केलां. आमच्या सुदैवान ते गोंया पावले आनी गोंया सरकाराच्या सेवेत आयले. योगदान दिलें आनी फायनान्स सेक्रेटरी म्हणून निवृत्त जाले. पूण तरीकय सरकारान तांची फाट सोडली ना. अजुनय खंयचे ना खंयचे पदाचेर तांची नियुक्ती जाल्ली आसता. पूण तांचो खरो पिंड हो रसिकाचो. पुस्तक आनी सिनेमा हांचे तांकां पिशे. हिंदी मराठी कोंकणीच न्हय तर संवसारांतले बरे बरे सिनेमा तांणी पळयल्यात आनी तांचे विशीं तांचो अभ्यास आसा. गोंया जाल्लो एकय इफी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया तांणी चुकयलो ना. तांचें वाचन आकांत व्हड. भारतांतले आनी अंतरराष्ट्रीय मळावेले जे बरे ते साहित्य ती पुस्तकां तांणी वाचल्यात. रसिकाचे नदरेन आनी अभ्यासकाचे नदरेन. मूळ पुस्तक वाचलें आनी सोडून दिलें अशेंय ते करिनात. त्या पुस्तकाचो अणकार आनी नवी आवृत्ती आयली म्हणटकीच तीय बी विकती घेवन तांच्या संग्रहात ते दवरतात. घरात पुस्तकां आनी CD DVD दवरपाक जागो ना म्हूण तांणी आनी एक फ्लॅट घेतला अशें आयकलां. असो रसीक वाचक आनी अभ्यासक आमकां मुखेल सोयरो म्हूण मेळ्ळा हाजी आमकां खोस आसा. मागता तुमचे लागीं तुमचें उलोवप करचें. नमस्कार. व्यासपीठावर उपस्थित असलेले भाई आमचे इष्ट जुजे आणि आमचे दुसरे इष्ट अरुण हांगा उपस्थित असलेले उदयबाब महाबळेश्वर सैल आनी आमचे खुबशे मित्र. म्हाका दिसता हांव थोडेशें इंग्लिशींत उलयलें तर म्हाकाय बरें जातलें आनी तुमकांय बरें जातलें. पण म्हाजें इंग्लीश इतलें डिफिकल्ट पण ना की तुमकां कळपाक तसो प्रॉब्लेम जावचो ना तसो ना. हां पण थोडेशें मिक्स करता कित्याक कितें वायट आसता तें इंग्लिशींत उलयता बरें आहा तें कोंकणींत. द जनरल इमेज ऑफ अ एस्टॅब्लिश्ड रायटर all over the world is of a very arrogant breed. They are very proud. They are extremely competitive. If somebody praises his rival, they don't like that. They are extremely involved in what they write. In case somebody criticizes, they are not tolerant. So these days we blame the establishment, but writers also, they don't tolerate anybody criticizes their work.
And moreover, in Indian languages, when a writer discovers that by accident he discovers that his first edition is not sold out, he becomes impatient. This is a general image. I'll tell you 100 years back what happened. Just exactly 1922. In Paris that time was a very prime destination of art and literature. There was a dinner party and two important writers, they were all world-class writers, they came and sat on a table. They were James Joyce and Marcel Proust, both at the height of their fame. James Joyce has that same year he has written Ulysses. It's considered to be one of the best in the world, even now. Marcel Proust has finished his In Search of Lost Times by writing that novel for 20 years. So they sat on a table, people thought that these are the greatest writers in the world, and they will talk something between them and we will also hear what they talk. They did not utter much. They did not talk to each other. Oh, then we have critics, we have psychologists, we have sociologists. They said probably it was their self-regard, maybe their ego, a pride, which forbade them to talk among themselves. They did not talk to the audience also. After that, this is the incidents which 100 years happened. After that, if you take another example in Indian language, for example, suppose one can imagine on one dining table in the evening, you find two people sitting. One is Grace, the poet, and the other is G.A. Kulkarni, both wearing goggles. They will not talk to each other or they will not talk to the audience. No, normally this is the image of a writer. But last century, before 20th century, in the end of the 19th century, writers, particularly the novelists, they started attaining a great respect in the society. That started in Russia, Dostoevsky, Tolstoy, or in France also, Flaubert, or Émile Zola, or Balzac. No, these were one of the greatest writers and they got a respect in the society. And they were so influential that society wants to read their fiction, learn from them. The society was not much interested in psychologists or sociologists, but they were interested in the writers. So writer attained a status of a thinker, a philosopher who was influencing the society. Somehow in the modern times, what we see is, yes, I saw the documentary on Bhai Mauzo by Sahitya Akademi, where Guljar advises him little bit that one should be also proud of one's identity as a writer. Similarly, in the modern times, one should also be proud as one's identity as a reader. I don't say critic, only writer and a reader. And therefore, some occasions here in Goa also, I hear some voices on my backside. तुका जाणा हांव कोण? हांव साहित्य अकादेमीचो आवडी. So there is a pride. It's a normal. And that pride I see sometimes. I don't feel bad about that. The second issue for me was, what kind of people write novels? Now, Uday Bab, at such a later age, he has written such a beautiful novel, Godleghar, beautifully printed by Dinesh Manerikar. Mahabaleshwar Sail is sitting here. I mean, his Kali Ganga or Houghton or all other books are classics in Kokni. Now, if you see the kind of people who write novels, they are not the outstanding minds. Naturally, they need to have some kind of intelligence, some knowledge of past, present.
the outstanding mind normally is possessed by the critics, the literary critics. Because novel writing is a very slow, tedious kind of a job. You observe a lot of things, idea germinates, but novel is slightly different than a short story. Because novel has multiple layers, and ultimately novel has to depict a human condition and human life. So that requirement and the basic feature or basic characteristic what a writer has is not the intelligence but imagination. He should observe, but through his imagination he writes fiction. By his case, Bhai writes both, and there are a lot of writers who write both short story as well as a novel. But his principal battlefield is a short story. And all his good qualities, the best qualities, come out as a writer in his short story. But still, one more novel now, which has recently come, now that just 15 days back, it's also translated in Marathi now. It has come out by Rajhans publisher, and it's getting a good response. Chapiu ki Jiv Dev. Now that has come out. So, and then again it will come in other languages also. The third issue for me was there is some set of writers, a different set of writers who derive their raw material for the novel from what they observe routinely. The routine events which are taking place in the society, they observe, and that becomes a raw material. It's not necessary for all the writers this is. Now, these set of kind of a people, they observe what is going outside. So the stimulation for them, the motivation from them is external. For Bhai's case, the nature and culture, what he sees around his village and that area, those people, that nature, that is his stimulation. But there is a different case in the history of literature. It is a curious case of Ernest Hemingway. Now, Ernest Hemingway was one of the outstanding writers. I mean, he was basically a short story writer. He is immortal in that. He started with the principle that in a short story, one should not never reveal the most important thing of that plot of that story. And he never revealed that. He left it to the imagination of the people. Then he wrote also the novels. In 1954 probably he got a Nobel. And that was his latter age. After Nobel, he started drinking. He started drinking heavily. Now, Ernest Hemingway was one person, he has derived all his stimulation from outside. He was there in the Spanish Civil War, he was there in the First World War, he was there in the Second World War. He used to go for fishing, big fishing. He used to go for watching bullfights. He shifted from his Latin American country to Paris. He settled there. So he has all kinds of life experiences. But in a later age, what he found is there was, because of the natural physiological factors, where there is a decline in your physical capacities, he was not finding the outside world very stimulating. There was a monotony and there was a routine. That's normally a repetitive kind of a word in a later age. He could not tolerate that. After 6-7 years after he got a Nobel, he took his gun from his garage and he shot himself. Issue again is it's very difficult in a later age to concentrate on creative activities. And this is a strange kind of a example, Ernest Hemingway, but one, as he was most important writer, I just said that. The next issue for me is character. For a novel, character is most important. What is the role of character? Now, character normally in a novel, because it's a novel is a long fiction. In that long fiction, the character, particularly the protagonist, he integrates everything. But more than that, the character gives a sense of a reality.
yes, fiction is all make believe. But then one should also feel that yes, there is some reality in that. That mixture is attained through character, and by basically by his strength is basically a building a character. That Kiran Budkule in that documentary also she said he is an expert in building character. Not all writers do that. And whatever he has seen, these characters may come from his observation of a day-to-day life, but by his imagination he feels that. So one example, most of the writers when they imagine and they build characters, many times there are misunderstandings. You know one famous writer, Somerset Maugham. Now, he used to write about the characters. One person suddenly once filed a case against him. And he said, कि one character in one of your novel is exactly like me. That was a negative character. Now Somerset Maugham has never met him. He has no idea about him. He has painted somebody else, but that negative people normally are alike. Their features are together. So he sued him, and then ultimately nothing happened in that case. By his case, this will not happen because he doesn't have many negative characters. Now Dharmanand is laughing. By his work, fiction work, probably will not be adapted for Indian languages serials. Because I watch one or two serials little bit in Marathi, and I see always more than 50% of the space is given to the negative characters. They are probably fighting for some property or some power, and I find that extremely excessive. I don't find that kind of a negative characters, whatever I have read about Bai, in his fiction. I'll come to some kind of a normal things after this. Now there is an issue for a writer or a novel writer about the prizes. In theory, I'm not saying in practice, in theory, for writer there are so many important things. Basically what he is writing for the readers, what he wants to convey, and how effectively he convey with his style, that's the most important thing. And many times, whether whatever he is writing, that endures in time. For example, now 43 years, the second print of Carmeline is coming, and publisher is ready to invest in that. It means he knows, publisher knows that yes, the new generation will read Carmeline. For writer, that is the most important thing. But there is also a practical reality when a writer is writing for a considerable period of a time. He needs some ratification from his readers. He needs some ratification from a literary world. Even he needs some ratification from the establishment. And those awards definitely are motivating, help the writer, and it reaches, his work also is reached to a larger kind of a audience through these prizes. So these prizes we should not devalue. These are useful kind of prizes. Next issue for me is slightly sensitive, but as the crowd is limited and by invitation here, I can politely in my own language I can say that. Now that is a issue of a social responsibility. Now I have seen in my lifetime writers, majority of them, they abandon their social responsibility at a critical time. They don't take stand. Of course, there are exceptions, but by and large. Now recently, if you see last week, the person who was interviewed by Sandesh, his translated work, it got an award, and establishment withdraws that award by without following that whatever procedure, and there is no procedure prescribed for withdrawing an award. Yes, there are 3-4 people, Nirja, this Daya Power's daughter, Bhaviskar, they took a stand, they resigned. Even our political science
lecturer from Pune University. I forgot his name. Sandesh reads his writing on politics and all. Now he also resigned from some of the committees. Yes, there was a reaction. But most surprising thing was the chairman of that committee, that Sanskritik Mandal, he somehow did not take any stand, did not express anything that how that award is withdrawn. What is his feelings? And he is supposed to have a heritage or a links to Sant Tukaram. This Tukaram always used to say that whenever this is necessary, one should be very direct and attack that issue. Not a person, but the issue. He did not take a stand. Now this happens. Recently, Mahesh Elkunchwar is one of the very senior person. He must be above 75 years. Now he has been writing also. Lok Satta, he writes some column sometimes. But in one of the interview, he confessed that I have not reached to the wider audience of Marathi speaking world. And I feel I should have taken a stand like Vijay Tendulkar whenever so many things were happening around us. Even in emergency, he did not take a stand. So this regret at this age shows what? That majority of the writers are basically abandoning a social responsibility. Incidentally, in Bhai's case, it's exactly the opposite. Bhai has been taking socially, he is taking a stand on whether it's an issue of a culture, language, or what is happening in a society. He has been taking a stand on that. And there are consequences. When you take a stand on an important issue, there are consequences. Even if on Facebook, we were just discussing with some of the members that even on a Facebook, suppose you write about something, you will be attacked by several people. Yes, the society is divided. There are different sensibilities. You cannot expect that the other group will think the way you are thinking. But that intolerance, now that is growing. Now, I know Bhai got a security after that. I was jokingly telling some of my friends that Bhai's security will be useful to protect him from his critics. Because nobody is going to, the physical danger he doesn't have. And then the last issue for me is, why do you read novels like even Carmeline or any other fiction? You have enough entertainment in a digital media, even a electronic media. You have enough information or disinformation on WhatsApp or Facebook. What do you want to read? There are one or two issues I will tell you in this. During the Corona time, now that was a very trying time for all of us. Those 2-3 years. Albert Camus, one of the original Paris writer, French writer, other than The Outsider, he wrote one of the outstanding novels called The Plague. And earlier, Uday Bab and Mahabaleshwar Sahil will know, plague used to spread like corona only. That was a disease, and then the doctors were helpless, and that was a contagious kind of a disease. Now, if you read The Plague, I read during that time again The Plague second time. It talks about all those things. It talks about suppressing the statistics of the dead. It talks about bureaucracy. It talks about ban on traveling, but most importantly, it talks about fear of death. It also talks about isolation of human beings. Now, when you read that novel, you wonder how Albert Camus, he was very young, he died in a road accident. How he can write all those things which we are experiencing now, after so many years. So, novel or a fiction has this power, whereby you can see the world from somebody else's point of view. And still you can empathize with that.
There is a common element between that character which experiences that world, his human condition, and your human condition. Now that connect is always there. Second example I'll give. This is one writer called Neeraja in Bombay, who now recently resigned. Now she wrote a novel which was published probably this month only. It's in Marathi. It's called थिजलेल्या काळाचे अवशेष. Means the time which has been frozen. She is talking about that. Now storyline is very simple. Storyline is, this is a group of boys and girls who studied in JNU in 80s. 80s they studied together. Naturally, 80s, most of the people were walking on the left. Now, one of the character, it went to America, and she was from a minority community. She comes back to India. She visits all her classmates, both boys and girls, in their families, and observes that most of them are slightly changing. All those people who were earlier left going, they are also entirely going for a right now. She observes that. And then she says, we'll have a get-together again in a JNU campus. And they meet in a get-together in a JNU campus. And there, very soberly, they discuss about what is happening in our country. Because that was a small group with the drinks and all, they discuss and they talk about that. She doesn't have an answer how to deal with what is happening in our country. But in that entire discussion at the end, it reveals a kind of a darkness. Now that darkness was not visible when you start reading the novel. And you realize that whatever happening in our society is totally dark. In this year's EP, there was one film which called A Triangle of Sadness. Now that got a Palme d'Or, the highest award in Cannes Film Festival. Now in that film, the same kind of a theme was there. I mean, several issues, what is happening all over the world. But the director, an intelligent director, film director, he took a metaphor of a sinking ship. That was a traveling ship. And then on that ship, there is a American Marxist and a Russian capitalist. They are there. And there are a lot of other characters. And it's all discussions, like a theater or a drama. It's all discussions. And then slowly we realize that ship is going to sink. Now that ship is the present society. It's going to sink. Now that feeling, you after say 15-20 minutes, while watching the film, you get that feeling. And very effectively, he showed that ship sank, and that was a film. So he has to show after it sinks, what happens, what emerges out. What emerges out is again the old good things. So all that he wants to saying that most of the things which are happening in any society, most of the world has seen, we have seen the fascist people all over the world. We have seen communist dictators all over the world. Means communists have done a lot of good things also, but they have also been dictatorial when they come in power. We have seen that how communists have harassed the writers in Russia. We have seen that. We have seen also good communists. We have also seen good fascists. I don't say fascist, but rightist. But society in a cycle, it goes. It takes some time. But those people who are ruling and the society also changes its opinion by the general climate who is ruling. Because all those people who were in the 80s, who were going by the left side, now all of them I find on the right now. I mean, that's a normal tendency of the people. They go in a group mentality. But one thing is, the fiction has definitely one role. I mean, whenever there is a darkness around, there is a chaos, there is a negativity. By reading novels, definitely we get some kind of a sense of our life.
we try to relate by those imaginary characters to our own life. And it's like a winter, you go near the bonfire and you get some kind of a warmth. Now that kind of a warmth definitely the fiction gives us. And I'm happy that Carmelian is coming with a second edition, again hardcover, beautiful edition. This will go to the, I know younger generation in Goa, they don't read newspapers or the books, but at least some people will be inclined to read this book. And Dinesh Manerkar has taken a great efforts in these days. Even Wadlegar's physical proper copy was extremely beautiful. Even this copies, even Dharmanand's poetry, he brought very hardcover, good copy. Same way, I feel some of the classics in Konkani like Mahabadeshwar Swai's Kali Ganga or Achev. Now these books, in case it comes in hardcover, and while these books are coming in a second edition, along with the Manogat of the writer, some good senior writer should write an introduction to that. Because if book is coming, say, after 40, 50 years, lot of time has passed. Society has been changing, going in a different direction. No, that's a general tradition all over the world. Whenever a thing comes, some introduction should come, which gives the perspective of a Goan society and the culture and the nature around. Thank you. देव बरे करू दौलत बाब. कितल्या सहज रितीन तुम्ही आपले विचार मांडले. निमाणे उतार आसता ते अध्यक्षाचे. मानवी मागता ताणे थोडे भितर जुजे बाबाची वळख करून दिवची. भौमानीस जुजे लॉरेन्स हे व्यवसायान सिव्हिल इंजिनियर आशिल्लो लोक साहित्याच्या मळार सबसब दिश्टी पडना. पुस्तकां विकती घेवपी खूब इंजिनियर आसतले, पूण पुस्तकां वाचपी आनी पुस्तकांचेर उलोवपी खूब थोडे, आनी बरोवपी तर साप्प थोडे. तातलो एक जुजे बाब. तांचें वाचन खूब. आमचे चडशे लेखक कोंकणी वाचून मागीर इंग्लिशी कडेन वतात, पूण हो लेखक मात इंग्लिशींतली बरी बरी पुस्तकां वाचून जाले उपरांत कोंकणीन पावलो. आनी कोंकणी पुस्तकां वाचून रावलो ना. तांणी कोंकणींतल्यान कथाय बरयल्यो. तांचे द फीवर अँड अदर स्टोरीज हो इंग्लीश कथांचो झेलो हालींच प्रकाशीत जाला, आनी रोखडोच आतां कोंकणी कथांचो झेलो उजवाडाक येवपाचो आसा. तांचे द पॅरिश चर्च ऑफ गोवा, अ स्टडी ऑफ फसाद आर्किटेक्चर हे एक अभ्यासपूर्ण पुस्तक प्रकाशीत जाला. द विट अँड विजडम ऑफ एन्शंट गोवा ही कोंकणी ओपारी आनी तांचो इंग्लिशींत केल्लो अणकार ही टेबल डायरी तुमच्या मदल्या खूब जाणां कडेन आसतलीच. गोवा कोंकणी अकादमी आनी कोंकणी भाशा मंडळ हांचे ते उपाध्यक्ष आशिल्ले. तांचे तशेंच ते म्युझियम ऑफ क्रिश्चन आर्ट ओल्ड गोवा हांगा सेक्रेटरी आशिल्ले. गोवा स्ट्रीट्स विकलीचे ते संपादक आशिल्ले आनी एंटरटेनमेंट सोसायटी गोवा हांगचे पिकॉक ह्या नेमाळ्याचे ते सहसंपादक आशिल्ले. जाता ते परीन कोंकणी साहित्याच्या उदरगतीक हातभार लावपाचो वावर जुजेबाब करीत आयल्यात. ते एक बरे लेखक, बरे अणकारपी, बरे समीक्षक आनी एक बरे संपादक म्हूण तांची वळख आसा. देव बरें करूं. वेदीर बशिल्ल्या मनेस मुखेल सोयरो दौलत बाब, मानाचे सोयरे अरुण बाब आनी पोव मोगाळ बाई दिनेश बाब आनी हांगा हांवें सगळे जमिल्ल्यांक देव बरी सांज जावं येता. तुमी हे दोन उलोवप्यांक बरे भाशेन आयकलें म्हण म्हाका बरेंच दिसलें. कोणूय जेवणाच्या मेजाचेर दिश्टी घातली ना. दोतोर जुजे पेरेरा अस्मिताय प्रतिश्ठानचे एक पुरस्कार सुवाळ्याक आयिल्लो तेन्ना खूब लोक उलयताले ताचे वावराचेर आनी दोतोर जुजे पेरेरो म्हाका अशें म्हणलें, आरे आमकां शीतकोडी मेळटली मरे, शीतकोडी मेळटो मरे आमकां. हांव थोडेच एक 4-5 मुद्दे मांडटा आनी रोखडोच सोंपयता कित्याक जेवण आमकां रावता. 1972 ह्या वर्साक शैलाबाई आनी बाईक रुपाली जल्मले. पयली धूव 1975 मेघना जाले. 1980 सोबिता जल्मले आनी रोखडेच 3 धूव जल्मतूच कार्मेलीन जल्मले.
1980 वर्सा 4 चलयो रुपाली, मेघनान, सोबितान बाईक खूब खुशालकाय हाडली, व्हडले व्हडले पावंड्यार पावले आनी कार्मेलीनान तशेंच केलें. बाईक 1983 ह्या वर्साक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जालो आनी आयज तें 42 वर्सां नंतर परत आमचे मदीं आयलां. 42 years later, the prodigal daughter returns among us. बाई धर्मान धरया हिंदू म्हूण आमी समजतात, कार्मेलीन क्रिस्तांव. पूण बाईक कोणें एक फावटी म्हणलें की दामोदर मावजो इज एन ऑनररी क्रिश्चन. करें न्ही बाई, ऑनररी क्रिश्चन. सो इट इज अजापाची कडणी न्ही ती. ही गॉट एन ऑनररी डॉटर ऑल्सो हू इज अ क्रिश्चन. म्हाका अशें पयल्यार कळून येता की हांव एकटोच क्रिस्तांव म्हूण हांगा उबो रावला. पूण आज सकाळींच हांव आनी एक लेखका कडेन उलयतालो आनी ती वी आर को रायटींग अ बूक ऑन हर जर्नी थ्रू स्पिरिच्युएलिटी. आनी ती म्हणपाक लागली, at one certain point, all of us, we transcend our ritual religions and we go towards a higher religion. So in that sense, we are all partaking of the Christian values and we are all partaking of the Hindu values. So there is no Christian, there is no Hindu among us. We are all one of that higher religion which has transcended our ritual religions. So I don't feel bad about that at all. Now, म्हजी कुजनांत एक कबड आसा, एक कडेक वॉशिंग मशीन आसा थंय एक पुस्तकाचें एक कबड आसा. तें हांवें मुद्दम हाडलें कित्याक आमकां तें बारीक बारीक रोप उंबरतकच आमकां सुकोवपाक घालपाक जाय. ते कबडाक 4 फिडी मारले, दुसरी वणटीक 4 फिडी मारले आनी दोऱ्यो बांदल्यो आनी थंय आमी वॉशिंग मशिनांतल्यान काडून आमी रोप ताचेर घालतात सुकोवपाक. बारीक बारीक तुवाले आनी बारीक ब्लेंस. आतां ते कबडांत पुस्तक आसपाक जाय, नाजाल्यार ते रोप हे सायडीन आयलो जाल्यार ते कबड उलटी जाता. म्हणून ते कबडांत आमी बरें बरें वजनाचे पुस्तक, हेवी बुक्स ते हाडून थंय दवरले. फॅट एन्सायक्लोपिडियाज वीच नो वन इज रिडींग नाव एंड फॅट बुक्स वीच नो वन हेज रेड. आनी ते कबडांतलें पुस्तक काडपाक जायना. एकूय पुस्तक काडूं जाल्यार तें पडटा, ते सायडीन रोप पडटा सगळो. सो तितूंत खंयचें पुस्तक दवरचें आमी जे कोणूच वाचचे ना. आनी ताचेर आमचे घरांत एक पुस्तकाचें अपार्थायड जावन पडलां, डिस्क्रिमिनेशन. दीज आर द बुक्स वीच नो वन वील रीड. ते 1-2-3 चिरे हाडिल्ले जाल्यार तितलेंच जाता आशिल्लें तें तितून. आनी म्हज्या बेडरुमांत आसा ते 2-3 कबड. म्हज्या शेपायेचें पुस्तक एक लायब्ररींत आसा, एक बुककेज. म्हजे पायचे आनी अंकलाचें पुस्तक आसा. आनी म्हजें पुस्तक जें हांवें घेतल्या तितूंत एक कबड कोंकणीचेंच पुस्तक बरोवन आसात. आनी बाईचें पुस्तक सारकें वयल्या शेल्फाचेर आसात. तुवें कोणाच्यानूय ते बोरो करपा जायना आनी टर्मायट वायटूय लागपा जायना थंय. सो दॅट इज अ सेक्रेट स्पेस, एक पवित्र जागो असो. द सेम स्पेस वीच इज गिवन इन अनदर कबड टू माय ग्रेट ग्रँडफादर्स बुक्स, फर्स्ट एडिशन्स खुबशे. आनी एज दौलत बाब मेन्शन ते मार्सेल प्रुसाचे आसा फर्स्ट एडिशन्स, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, चेस्टरटन आनी खूब फर्स्ट अर्ली पेंग्वीन एडिशन्स आर इन दॅट कबड. म्हणटच आमी कशें ठरयतात खंयचें पुस्तक ह्या कबडांत दवरचें दुसऱ्या कबडांत दवरचें. कोणाकूय दिवपाक डोनेट करपाक जाय जाल्यार खंयचें पुस्तक आमी तांकां दितात आनी खंयचें आमी दवरतात हाचेर पुस्तकाचें तुका मोल अशें कळून येता. There are some books which we are extremely reluctant to lend or to give away. They are sacred to us. And out of them, Carmeline is one of them. It is here. I brought it from my library, Carmeline, the English version, because मुझे कडेन ती कोंकणी नाशिल्ली. So this is brought from the top shelf, and I've been carrying it everywhere with me because I don't want to lose it. So now we will be adding this edition to that. So जस्ट एक 2-3 मुद्दे म्हणटा. तीनूच. बाय द टायम थर्ड कम्स यू नो जाल्यार भाशण सोंपोवपाक पावली. द फर्स्ट क्वालिटी इज दॅट आफ्टर 42 years फॉर अ बूक टू बी रिप्रिंटेड इज अ ट्रमेंडस अचिवमेंट.
आनी म्हाका जाल्यार दिसता की जर तर तें पुस्तक आतां लोक वाचतले आनी सगल्यांक पावतले आनी अजुनूय तांकां ती रूच आसा वाचपाक, that is an achievement to me as great as the Jnanpith Award, because that means that the writer is immortal. खूब थोडे लेखक आसात जे असले मान फावो जाता की 40 वर्सांनी लोक वाचपाक तयार आसात, घेवपाक तयार आसात आनी ही आवृत्ती रोखडीच सोंपतली. म्हाका दिसता रोखडीच आनी 1000 प्रत छापपाक पडटले. दुसरो मुद्दो तो ह्या पुस्तकाच्या फाटल्या पानाचेर अश्वनी कुमारान बरयलां, Like Anna Karenina of Leo Tolstoy, Carmeline is the most memorable woman we have ever encountered when it comes to dissecting the interiors of patriarchy, sexuality, love, betrayal and resistance. खूब टायटलांक लांब नांवां आसात. Marcel Proust's In Search of Lost Time, or The Three Musketeers, A Tale of Two Cities. खूब थोडे कादंबरी आसात जे एकूच उतराचेर, एकूच नांवाचेर उरतात. Carmeline, Rebecca, Daphne du Maurier's Rebecca, Tess of the Ubervilles, Ivanhoe, Walter Scott. आनी हे एकूच नांवाचेर तो आख्खो संवसार निर्माण जाता. आमच्या मुखार तें येता गोंयची वातावरण, सामाजीक वातावरण, कुवेटचें वातावरण आनी धर्माचे, जातीचे जे विशय आशिल्ले ते सगळे आमकां एक उतराचेर, एक नांवाचेर कोणें म्हणलें कार्मेलीन हें सगळें उबी जाता. हे एक, this is the second great achievement of Bai. Within one word, one memorable title, he has gone into the classics of world literature. And this is not my sentiment only, it is also Ashwani Kumar. She compares it to Anna Karenina of Leo Tolstoy. Great achievement. That's the second great achievement of this book. तिसरो मुद्दो हो की कार्मेलिनाक मरण ना. This is not an obsolete book. आमकां दिसत इतली आमी फुडें पावल्यात, we are equal to all, males and females, men and women are all equal. We have broken the glass ceiling. We have got CEOs of companies who are women. पूण तरी आयज इरानाक कितें चल्लां तें आमकां खबर आसा. माहसा अमिनाक 22 वर्साची चलेक पुलिशेन मारून उडयलें कित्याक तिणें तें कितें म्हणटा तें, दे आर कॉल्ड मुत्तावा, the hijab, she did not wear that properly. Forget about not wearing, she did not wear it properly, so they killed her. And now so many other कितलेशे लोक मेल्यात थंय. सुदानाक हांवें वाचयलें कालच्या पेपराचेर, कोणें एक वस्तरेन कोणाक दादल्याक किस दिलो म्हणून ताका 100 वर्सांक भितर उडयला. So we have not progressed. In India, in 2021, there was a 20% increase in rape. 87 rapes per day, 32,000 cases in 2021. So Carmeline is still very, very relevant, and it should be made compulsory reading for all secondary, high secondary school children, college children. Be aware of what is going on, how abuse, how exploitation takes place. The fourth point, म्हाका दिसतालें बाईन केन्ना तरी कार्मेलिनाचेर एक सिक्वल बरोवचें म्हणून. वॉट हॅपन्स टू बेलिंडा. निमाणे पानाचेर बेलिंडा म्हणटा कार्मेलीनाची धूव, म्हाका हे आतां बरें शिकून म्हाका कुवेट वचपाक जाय, आनी कार्मेलीन एक उठून एक थापड मारता तेजेर. शी हू हॅज प्रोटेक्टेड अस म्हणटा तेजो फोटो पासून कोणूय आर्मी मनशाक तांकां पळोवपाक दिलें ना ताणें. म्हजी म्युनी युरिका 22 BCom सोंपतकच ते म्हणपाक लागले हांव दुबय वयतां. आनी म्हजी मिसीस इवलीन ताका म्हणलें ना तूं वचनाका, दुबय वचनाका, दॅट्स नॉट द प्लेस फॉर यू एंड ऑल दॅट. इकोज ऑफ कार्मेलीन एंड बेलिंडा. सो इवलीन टेल्स युरिका, नो, डोंट गो टू दुबय, डोंट गो टू दुबय. पूण तरी ते म्हणपाक लागलें वयतांच. एंड शी टूक द हेल्प ऑफ वन कजन ऑफ आवर्स, ऑफ देयर्स, हू हेल्प्ड हर विथ द विजा, आनी ते गेले. She wanted to create a career for herself, so she went there. She worked there for some insurance company for some time, but barely started with some 10,000 rupees salary, very low salary. पूण आयज तें आतां एक कंपनीचे HR डिपार्टमेंटांत काम करता आनी बरें जोडटा. गोवाकूच्याकूय परस तें चड जोडटा आनी ताकाय खूब अभिमान दिसता. द हजबंड ऑल्सो इज वेरी प्रावड दॅट शी इज सो
फायनान्शियली सक्सेसफूल. घोडी हो एक कार्मेलीनचो सिक्वल जालो जायत. That education has liberated the women, that they have stood up, they have resisted all patriarchal dominance and abuse and succeeded. So that can be something that we can be proud of. पूण तरी it is not 100%. अशें आमचें समजुपा जायना की सगळेच ज्यो असुऱ्यो दुबाय वतात, गाल्फाक वतात, that they are successful and they are earning well. Abuse surely is still there under the curtain. There is always Nisar, there are always people who will take advantage. बाईची कथा आनी कादंबरी वाचता तेन्ना म्हाका केन्नाय दिसता हे हातून हांव कोण, तो पात्र हो आसा तो हांव जाय तर म्हाका दिसता दौलत बाबान आनी अरुण बाबान सांगलें की खंयच्याय पात्राक तुज्यान काडपाक जायना कादंबरींतल्या. ही इज रेलेवंट एंड we take inspiration from what those characters have been talking about. म्हणटच हे जे पात्र आसात they are like a kind of different characters. जो कोण बेबदो तेरेजा लोगो जो बायलेक सतायता हांव जायत तो. some other man who is exploiting the women who are under his power equation हांव जायत तो. am I that person? I should not be that person. आनी कोणूय कुड्डो प्रसोर. Are we one of those characters we have to be afraid of? Because Bai has created something very powerful. He has created for Goa the equivalent of the Jungian archetypes. Carl Jung, Sigmund Freud नंतर जो आयलो ताचो शिष्य Carl Jung, ताणें archetypes म्हणून तयार केले. The jester, the king or the queen or the various characters. आनी बायनी तशेंच हे सगळे archetypes. They are not stereotypes. They did not be stereotypes, but they are archetypes. There will always be these characters in Goan society. आमच्या समाजांत आसतलेच ते. तो बेबदो आसतलोच, तो कोण फायदो काडटा, तो कोण चोरी करता, आनी कोण द वुमन हू इज कॉन्स्टंटली हॅरेस्ड बाय द patriarchal abuse and the ogling stare. सोबितान बायची साहित्याची बरी एक सायकोलॉजिकल एनालिसीस केल्लें फॉर वन ऑफ द 2 वर्सां जालीं दिसता. 3 वर्सां जालीं. That was one of the most brilliant pieces of work that I've ever seen, and I would say that I would love if Sobita does an analysis of all Sohail Babaची साहित्य, पुंडलीक बाबाची साहित्य, उदय बाबाची हाचेर एक एनालिसीस म्हाका दिसता that is another genre of literature altogether. साहित्याचेर अभ्यास जावप म्हणल्यार. म्हणटच हो एक युंगियन आर्कटायप जे बायन तयार केला तो म्हाका दिसता ताचेरूय एक अभ्यास जावची, ताचेरूय एक पुस्तक येवपाक जाय. आनी निमाणे कडेन दिनेश बाब, तुवें जो हो वावर केला सेल्फलेसली आनी कांयच चिंत नासतना, फायद्याचो चिंत नासतना, आमी तुमचे खूब उपकारांत आसात. वी वील ऑलवेज बी ग्रेटफूल टू यू. आनी इतलेंच न्ही, आमी 200 तरी टायटल दिनेश बाबान आमची कोंकणीचे हाडल्यात. तो एक डेडिकेटेड कोंकणी पब्लिशर आमच्यान म्हणून वता. खलील आसा गोवा 1556, फ्रेडरीक आसा ब्रॉडवे आनी गोवा 56, आनी हेरूय प्रकाशक आसात. पूण दिनेश बाब खरोच एक सारको डेडिकेटेड कोंकणीचो प्रकाशक, आनी तो सदांच तयार आसा आमचें कितेंय बरयल्लें पुस्तक रूपान हाडपाक. आमी ताकाय देव बरें करूं म्हणटात. आयज उलोवपाक संदी मेळ्ळी आनी ह्या बऱ्या उलोवप्यांचे आयकूंक मेळ्ळें म्हणून हांव बाईक आनी दिनेश बाबाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. थोडे भितर खूब कितें सांगपाची तुमची कला वेगळीच. देव बरें करूं जुजेबाब. आमच्या मानाच्या सोयऱ्यांक एक ल्हानशी भेट दिवची अशें बाई लागीं मागता. पयले सुवातेर अध्यक्ष भोमानेस जुजे लॉरेन्स, मुखेल सोयरे भोमानेस दौलत हवालदार आनी मानाचे सोयरे भोमानेस अरुण कामत. हरशी औपचारीक कार्यावळ आसता तेन्ना अध्यक्ष उलयतकच सोंपता. पूण आमचे प्रकाशक
दिनेश बाब म्हणटात आमी फॉर्मॅलिटी पाळया नाका. तेन्ना आतां लेखकान आपले विचार आमच्या मुखार दवरचे अशें मागता. म्हाका सांगिल्लें हांगा फॉर्मल कार्यक्रम आसचो ना म्हणून. इनफॉर्मल म्हणूनच थोड्या लोकांक पळोवया, बरें म्हजेन एक सांज सारया हें आयकूनच हांव आयलो. तरी आसतना म्हाका सांगलां आतां ही संद हांव कित्याक वगडावं, म्हणटकीर हांव तुमच्या मुखार म्हगेले विचार मांडटां. आज खऱ्यांनीच म्हजे खातीर खूब खोशये सगळे घडये कदाचित कार्मेलीन पयलीं प्रकाशन जालें ताचे परसय बी आज म्हाका चड आनंद जाला. थोडेशे पॉयंट्स हांव इतल्या खातीर की म्हाका खुबशें सांगपाचें आसा आनी हांव जाणा खरें म्हळ्यार माचयेर बशिल्ले सगळे मानेस्त उलयले उपरांत आतां तुमचे खातीर रावलां जेवण आनी ताजे मदीं हांव सणवीत जालां. तुमकां भूक लागल्या हाची जाण दवरूनय बी हांव इल्लोसो एडवांटेज घेता ह्या सिच्युएशनाचो. जेन्ना कार्मेलीन बरोवन जालें तें रवींद्र बाबान म्हाका म्हणलें कसलें नशीब घेवन आयलें रे कार्मेलीन. रवींद्र बाबाक म्हणपाचें आशिल्लें तें कार्मेलीन पात्र. आजय म्हाका दिसता की कार्मेलीन खऱ्यांनीच एक नशीब घेवन आयलां आनी आज हांव त्याच उतरांनी म्हणटलो कसलें नशीब घेवन आयलां. पूण तें हें कार्मेलीन पुस्तक. आतां कार्मेलीनाची काणी पुस्तकांत आसा ती न्ही, पुस्तका विशींची हांव तुमकां थोडे भितरच सांगपाचो प्रयत्न करता. घडये 2-4 उतरां जातलीं, तुमी पासियेंसान आयकून घेतले अशें रावता, कित्याक ताजे नंतर जेवण मेळपाचें आसा म्हूण चड करून. 1978 वर्सा 77-78 वर्सा केन्ना तरी म्हाका म्हणजे ताळो परतून पडटालो आनी ताका लागून दोतोरान म्हाका एक सर्जरी करपाक सांगिल्ली, ताळ्याचें ऑपरेशन. वोकल कॉर्डाक तरी एक फायब्रो एंजियोमा म्हणून जाल्लो आनी ताजें ऑपरेशन करपाचें आशिल्लें, तें केलें. आनी तें करतकीच म्हाका सांगिल्लें कंप्लीट रेस्ट जाय ताळ्याक म्हणून. पूण हांव पसरकार आनी पसऱ्यार वतालो आनी परतून ताळो पडटालो परतो. आनी डॉक्टरान सांगलें वॉर्निंग दिली ना ताळो पडपा जायना म्हणून. ताजे पयलीं कितें जालें, दुकानाचेर एक म्हणजे तकलेंत एक 2 कथा बिजी आशिल्लीं आनी 2 कथा बरोवन जातल्यो समजून हांव घरा राविल्लो. पूण घरा कडेन भुरगीं आशिल्लीं तेन्ना सोबीत जावचें आशिल्लें. रुपाली मेघना घरा कडेन आसतालीं. शैला म्हाका दुकानार वचून टायम दितालें. तरी आसतना 2 कथा बरोवपाक घेतल्यो आनी म्हज्या लक्षांत आयलें अरे ह्या 2 कथांचें जें बीज आसा ताजे फाटलें वातावरण सेम आसा, एकच आसा. आनी ते कोविडच्या पार्श्वभुमीचेर हे 2 कथा आसात. पूण म्हाका अभ्यास करपाक जाय आशिल्लो म्हणटकीर हांवें त्या नदरेन अभ्यास सुरू केलो. म्हणजे अभ्यास कसो करप, कोविडाक कोण वचून आयल्या, म्हाका काय कोविडाक वचून येवप शक्य नाशिल्लें, आमकां परवडनाशिल्लें. हांवें कोविडाक जे वचून आयल्यात तांचे विशीं चवकशी सुरू केली. तांचे कडेन वचप, तांचे कडेन खबरी मारप, तांचे कडच्यान जाता तितलें समजून घेवप. तितले भितर आनी एक याद जाता म्हाका. आमच्या दुकानाचेर एक भुरगें येतालें, सादारण दर्या 14-15 वर्सांचें. ताजे कडेन एक BSA सायकल आशिल्ली. हांव म्हणटा ती खबर 1978 येवजून पळयात. आज भुरग्यां कडेन जश्यो स्कुटरी आसतात, इवन गाडयो आतां आसतात, तेन्ना एक BSA सायकल, लेडीज सायकल एक चलये कडेन आसप म्हळ्यार इट वॉज क्वायट ए पजेशन फॉर देम. म्हणजे बरें एक एसेट आतां आशिल्ल्या भशेन. ते BSA सायकल घेवन येताले आनी बरें न्हेसतालें, क्यूट दिसतालें. आनी बरोबर ताजे बरोबर सदांच एक 2-3 चलयोय आसताल्यो. दुकानाचेर आयले जाल्यार तान लागले जाल्यार आपल्या एकल्याक कोकोकोला पीन आशिल्लें तर तांकांय दिताले. एक कॅडबरी स्लॅब घेताले, मोडटाले, तांकांय दितालें, आपुणूय खातालें. म्हणजे म्हाका एक क्युरियोसिटी. आमी भुरग्यांक काय अशे पयशे हातान तांचे दिनात, पूण हें तर कुचकुचीत पयशे मोडटा. कुचकुचीत म्हण त्या मानान कुचकुचीत. मागीर हांवें तेन्ना चवकशी केली तेन्ना म्हाका कळ्ळें की न्ही, लोकांनीच म्हणलें ताका पयशे मोडपाक कितें जालां,
ते कुवेतकारांनी गे चेडूं आतां कुवेतकारांनी गे चेडूं हे कुवेतकार म्हणटना ताजे फाटल्यान एक तरेचो एक वास आशिल्लो त्या उतराक स्टिग्मा आशिल्लो म्हाका तो आवडलो ना म्हणजे हांव चवकशी केली मागीर म्हाका कितें कितें गजाली कळपाक लागल्यो कानार पडपाक लागल्यो तें एक बीज आशिल्लें आनी एक बीज आशिल्लें तें कथा बरोवपाक बसलो जमलें ना आनी इतले भितर म्हाका डॉक्टरान सांगलें ताळ्याचे तुगे जडार पडटलें तूं तोंड धांपून रावपाक शीक थोडे दीस प्रयत्न कर म्हणटकीर शैलानूच म्हाका सांगलें तूं हांगचो कसलोच हुस्को करनाका तूं एकलोच राव खंय तरी तेन्नाच तुजे कडेन बरोवपाक कितें व्हर पूण तो वेगळो राव म्हणजे हांवें मडगांवां सर्कीट हावस आशिल्लें आज अजून आसा मोती दोंगरार थंय रेस्ट हावसांत हांवें एक रूम केलो आनी थंय रावलो आनी शैलान म्हाका सकाळची च्या धरून दनपारचें जेवण धरून रातीचें जेवण पासून थंय धाडून दितालें कामां भुरगे आशिल्ले दुकानाचेर तांचे कडच्यान सायकलीन येताले थंय हांव सुरवात केली बरोवपाक आतां घेवन बरोवपाक लागलो आनीक 7-8 दीस सुमार 8-10 दीस सुमार बरयले आनी तो पावसाचे दीस आशिल्ले आनी तुमकां जर याद आसतली पयलीं शैलाक पावसाच्या दिसांनी थंडी जाताली शिकेर शिकून नाकांतल्यान उदक आनी सामकें लोकांक दिसतालें आख्खी जालें काय म्हणून रडटा इतलें दिसतालें म्हणजे गिरायका मुखार तें शक्य नाशिल्लें मागीर म्हाका एक दीस ताणें सांगलें आतां मातशें आपल्याच्यान जायना रावपाक तेन्ना मातसो यो घरा हांव तर बरोवपाचें मध्यार पाविल्लो आनी म्हगेली एक म्हजी हें आसा विकनेस आसा एक कथा जर बरोवपाक घेतली ती कंप्लीट जाले बगर हांव उठना आनी कंप्लीट करनासतना रावलो ती कथा केन्नाच मुगे पूर्ण जायना तशेंच उरता अर्दार अश्यो कितल्योश्योच पिनून उडयल्ल्यो आसात आनी कादंबरीच्या बाबतींत म्हाका अनुभव नाशिल्लो पयलींच आशिल्ली कादंबरी म्हणून बरोवपाक घेवन आशिल्ली पूण म्हाका कळपाक लागलें की मुखार वता म्हणून म्हणटकीर हांव घरा आयलो आनी मागीर हांवें पूण शैलान कितें केलें थंडी जावपाच्या दिसा म्हाका तें घरा येतालें आनी उरिल्लो वेळ म्हाका बरोवपाक येतालें मीन वायल म्हाका जे म्हायती मेळिल्ली ती पूर्ण नाशिल्ली म्हाका खबर काडपाक जाय आशिल्ली आनीकय बी आनी जाण जावपाक आशिल्लें फ्रँकली सांगपाक म्हणजे अशे तरेची कादंबरी बरयतलो जाल्यार लेखकान कुवेत वचून येवपाक जाय नाजाल्यार तें शक्य जायना कित्याक तें गोंयचें वातावरण जरी आमकां खबर आसा तरी थंयचें वातावरण कितें थंयचीं घरां कशीं आसतात थंयची कांयच खबर नाशिल्ली म्हाका दिसलें म्हाका काय वचप शक्य ना म्हणून हांव जाता तितले लोकां कडेन उलयतालो एक दीस म्हाका आनी मेळटाले ते म्हाका सगळे दादले मेळटाले आनी जेन्ना 1961 गोंय लिबरेट जालें आनी तेन्नाच सुमाराक आफ्रिका लिबरेट जाली आफ्रिकन कंट्रीज इस्ट आफ्रिकन कंट्रीज स्पेशली आनी थंयच्याय बी ब्रिटीश गेले आनी लोकांची आतां सत्य आयली आनी कितलेशे गोंयकारांक तांणी धाडून घाले किंवा तांकां भायर सरचें पडलें खुबशे गोंयकार आमगेले परते गोंया आयले किंवा थंयच्यानूच मागीर इंग्लंडा गेले थोडे कॅनडा गेले अमेरिके गेले अमेरिके परस कॅनडा आनी हांगा चड गेले सांगपाचें म्हणजे तेन्ना एक गरज जाली गोंयांत एक पयशे जो मनी ऑर्डर येताली त्यो बंद जाल्यो हे गोंयकार जे आफ्रिके आशिल्ले ते पयशे धाडटाले घरा ते येवपाचे कमी जाले तेन्ना घरा हांगा एक इकॉनॉमीक क्रायसीस जावपाक लागल्यो तेन्ना त्याच सुमाराक कुवेतच्यान म्हणजे गल्फ कंट्रीज थंय बायलां घरांत काम करपाक पेट्रोल डेलो येवपाक लागिल्ले घरांत काम करपाक बायलो मेळनाशिल्ल्यो तांकां आनी बायलो मातश्यो ऐदी जाल्ल्यो तांणी हांगच्यान आया वचपाक लागल्यो मेनली केरळच्यान आनी गोंयच्यान मागीर बाकीच्यान म्हणजे बाकीच्योय गेल्यो पूण गोंयच्यान ज्यो आया म्हणून सुरवातीक गेल्यो त्यो दादले वचूनात मेनली आया गेल्यो सुरवातीच्या काळार आज एकूय आया म्हणून वचना तेंय सांगता त्या काळार गेल्ल्यो पूण त्या काळार ह्यो ज्यो आया म्हणून गेल्यो त्यो येतकीच तांकां कुवेतकार म्हणून लोक थोमण्यांनी उलयताले ताजें कारण म्हाका मागीर कळ्ळें हांवें अजून पर्यंत एकूय बायले कडेन उलोवंक नाशिल्लो पूण म्हाका अशी एक बायल मनीस मेळ्ळी जिणी म्हाका सांगलें तुका कुवेता विशीं जाय मरे यो हांव सांगता तुका सगळें केन्ना येता हांवें सांगलें सांजचो येता 4-5 येता म्हणून सांगलें हांव गेलो तेगेर ते घरा कडेन गेल्यार व्हडलें व्हडलें म्युजीक लागलां घरांत सगळें बोवाळ चल्ला म्हाका आयकुपाक येना उलोवपाक मेळना ती म्हणाली आनी ती मुगेले व्हडले भयणी परसय मातशी व्हड आसली म्हणजे परस 5-6 वर्सांनी तरी व्हड आसतली 6-7 वर्सांनी आनी तिणें म्हाका सांगलें चल आमी वयर वचून बसया ती म्हणपाचें न्ही पूण खारव्यांची
चली तिने म्हाका सांगलें आमी थंय वचून बसया आनी वेळेर हांव सादारण 5:30 पावणे संक गेल्लो वेळेर बसलो तें थंय बसलें आनी ताणें म्हाका एक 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 गजाली सांगत रावलें आनी सांगता सांगता हांवें म्हजे कडेन पॅड व्हेल्लें म्हाका दिश्टी पडना इतलो काळोख जावपाक लागलो दिश्टी पडना पूण हांव तरी एक काळखांतच बरोवन घेत रावलो जें जें नवीन सांगतालें तितलेंय म्हाका नवें आशिल्लें ताणें म्हाका तेंचे घराची खबर सांगली ताबल्या मागीर तें वेगवेगळ्यो गजाली म्हणजे पर्टिक्युलर तांचें घर कशें आसता घराक भोंवतणी कशें आसता तांच्यो बायलो कश्यो रावतात शुक्रार तांगेलो ऑफ डे त्या दिसाक ते कितें करतात हें सगळें म्हाका तिजे कडच्यान कळपाक लागलें आतां ह्या चलये बद्दल थोडी भितर जाता मातसो वेळ घेता हांव जाणा वेळ जाला तरी सांगता हांव जेन्ना SSC आशिल्लो SSCक न्ही ताजे पयलीं एक फावटी हांव मुंबय गेल्लो आनी मुंबय गेल्ले कडेन म्हजे बरोबर हांव गिरगांवां रावतालो आनी म्हजे बरोबर एकलो म्हगेलो एक फ्रेंड आशिल्लो तो आनी तागेलो एक फ्रेंड दोगी आमकां म्हाका घेवन पासये म्हणून भायर सरले आनी खंयचे तरी वाटेन वतना एका कॉर्नराचेर म्हाका म्हाजोड्डेचें एक भुरगें दिश्टी पडलें चली दिश्टी पडलें त्या चेडवाक हांव वळखता आनी ताणें म्हाका पळयलो हांवें तागेलें न्हेसण कशें आसा तें पळोवं ना ताजे तोंडांत तांबडी गुंज लिपस्टीक आशिल्ली ती म्हाका दिश्टी पडली ना तांणी केंस बॉबकट केला म्हाकाय कळूं ना पूण हांव ताका वळखलो आनी ताणें म्हाका पळयना चल्या म्हणून उलो मारलो आनी हांव सांगता तुका नेक्स्ट 5 to 10 minutes हांव ताजे कडेन इतलो म्हाका आनंद जालो मुंबयत म्हाका एक कोण तरी आमचे गांवचे मेळ्ळे म्हणून आनी हे म्हजे बरोबर दोग जाण आशिल्ले ते पेल्यान वचून रावले आनी म्हाका कुणयतात यो यो करून आनी हांव मागीर तेगे बेगीन सोंपयलें ताचे कडेन उलयलो केन्ना आयलो कितें नॉर्मल गजाली उलयलो आनी तांकां वचून मेळ्ळो साल्या त्या रणडिशी बोलत होतास आनी म्हाका खरें सांगू तुका त्या दिसा म्हाका तांचो खूब राग आयलो म्हजे गांवचे चेडू मुंबय मेळ्ळें म्हाका इतलो आनंद जालो म्हाका आनी तूं तिका अशें म्हणटा म्हणून हीच ती बायल मनीस मागीर ती मुखार कुवेट पावली कुवेट तिणें सगळे तरेचे वेव्हार केले कुवेट जेन्ना आकांताची बंदी आसताली तेन्ना ती सोरो विकताली ब्लॅकान इतली धाडसी ती एके बायलेचेरच एक कादंबरी बरोवपा सारकी कादंबरी अशी ती बायल आशिल्ली पूण तिणें म्हाका सांगतना ज्यो गजाली सांगल्यो त्यो व्हेरी सोबरली सांगल्यो सांगतना कशें सांगलें आपले नशिबाक कितें आसा तें सांगूं ना आपल्या वाट्याक कितें आयलें तें सांगूं ना तूं ती अमकें वळखता मरे तूं तेगे बॉस एकदम बरो तो तिका जाय तें दिता तिचो बोगी घेता अशे तरेनशें म्हाका इनडायरेक्टली गजाली सांगल्यो पूण त्या दिसा राती कडेन जवळ जवळ 8:15 पर्यंत हांव तिजे बरोबर बशिल्लो वेळेर काळोख जाल्लो म्हाका बरोवपाक सुद्दां मेळनाशिल्लें तरी हांव नोट करून घेतालो आनी त्या दिसा हांव घरा कडेन आयलो आनी शैलाक सांगलें आज म्हगेलो रिसर्च हो पूर्ण जालो आतां म्हाका आनी कांयच ना हांव तें बरोवपाक लागता म्हणून आनी ताजे नंतर हांवें फुडें बरोवपाक सुरवात केली कार्मेलीन कादंबरी 20 दिसां भितर हांवें बरोवन काडली आनी खरेंच म्हाका आनंद जालो कित्याक एक कंप्लीट केली म्हणून आतां हांव ताजे फुडें वचून इतलें सांगता ताजे उपरांत म्हजी पयली वाचक शैलाच पूण ताजे नंतर हांवें कादंबरी चंद्रकांत केणयाक वाचून दिली चंद्रकांत केणयेन वाचून म्हाका सदां भशेन पूड घेतली नाका भरली आनी म्हाका सांगलें खूब बरी जाल्या बेगीन छापून येवपा जाय चंद्रकांत केणीक वाचपाक दिल्ले कडेन गुरू तागेलो भाव व्हडलो भाव गुरुदास गुरुबाबान वाचली आनी गुरुबाबान चंद्रकांता हुजीरच म्हाका सांगलें आसा रे बरी ती आशापुर्णा देवी तेगेले वाचल्या तुवें कितें कादंबरी आसतात त्यो आतां कितें गुरुबाबाले तितले मनार घेवपाचें आसना म्हूण हांव जाणाशिल्लो आनी चंद्रकांतांनी म्हाका इनडायरेक्टली मागीर सांगलें म्हणून हांवें रवींद्र बाबा कडेन तो म्हणलो म्हाका बेगीन व्हरून दी रवींद्र बाबा कडेन रवींद्र बाबा दिली रवींद्र बाबान हांवें तुमकां सांगलें ताणें म्हाका कितें सांगलें तें आनी ताजे नंतर रवींद्र बाबान म्हाका एक बरो एडवायस दिलो तूं आनी कोणाचें मत घे बरें वाचकाचें आनी ताणें म्हाका नांव दिलें सुरेश काकोडकर आनी कादंबरी व्हरून हांवें सुरेश काकोडकराक दिली सुरेश काकोडकरान वाचली बरें आसा म्हूण सांगून म्हाका परती दिली त्या ताजे पयलीं रवींद्र बाबाची एक सदर येतालें दिसपटी म्हणून हाचेर राष्ट्रमताचेर येतालें आनी तातूंत ताणें भाई आपल्या मेळून गेलो आनीक
तांणी म्हजे बद्दल बरयल्लें. हांव सगळें सांगपाक गेल्यार तें बरें जावचें ना, पूण एक स्वयंभू लेखक तांणी कशी कांयच वाचून तांणी ताका अजाप, रवींद्र बाबान तातूंत अजाप दाखयला की हाणें हेरोल्ड रॉबिन्स वाचला आनी कांय वाचूं ना म्हणून, कळ्ळें तुका. आनी खरी गजाल आसत ती, थोडीशी तशेंच आशिल्लें तें. पूण मागीर सुरेशान म्हाका सांगलें, बरें आसलें तूं हेरोल्ड रॉबिन्स वाचता म्हणून कळ्ळें अशें म्हणालो. आनी तो एक जालें. ताजे नंतर म्हाका ते छप्पा खातीर हाजे कडेन पावली, सुमन बाबा कडेन पावली. सुमन बाबान ती वाचली आनी म्हाका सांगलें, बरी जाली रे तुगेली, पूण ती कथेचो शेवट सो दिसता. तेन्ना तूं मातसो तो वाडय आनी एक 20-25 पानां सहज जातली तुजे कडेन, मात्र वाडय ती आनी लॉजिकल असो कादंबरीचो एंड कसो जावपा जाय तसो कर. खरें सांगपा म्हळ्यार हांवें ताका सांगलें, सुमन बाब रागा जायनाका, कार्मेलीनान म्हजें बोट धरून म्हाका हांगा पर्यंत हाडला आनी हांगा म्हगेलें बोट सोडलां, हाजे मुखार बरोवपाचें धाडस म्हजे कडेन ना आनी म्हजे कडेन जावचें ना. आनी हांव अजुनूय तशेंच मानता. म्हणजे तें तितल्यार उरलें. आतां ताजे उपरांत अवॉर्ड मेळ्ळे. ताजे पयलीं काय मागीर उपरांत याद जायना म्हाका. नवें गोंय हें रोमी लिपींतलें दैनीक सुरू जालें आनी तातूंत गुरुनाथ केळेकरान म्हाका ती कादंबरी वाचल्या, तें सांगपाचें उरलें. गुरुनाथ बाबान त्या दिसा म्हाका मुद्दाम मेळपा येवन सांगलें, आरे तुगेलें ह्या पोरान म्हाका खूब रडयलें म्हणून. आतां पोरान रडयलें हें म्हाका हें दिसना, कितें म्हाका खूब कॉम्प्लिमेंट दिलो व्हडलो अशें म्हाका दिसलें ना. कित्याक रडयता ती काणी बरी, रडयता ती कादंबरी बरी अशें हांवूय मानना. पूण ताणें म्हणलें आनी ताका ती इच्छा आशिल्ली नव्या गोंयाचेर छापपाची, सिरियलायज करून. आनी ताणें ती छापपाक घेतली. अवघ्या कांय दिसां भितर आमचेच मित्र, म्हजो मित्र आमचो जॅस फेर्नांडीस आनी एक पत्र बरयलें की ही कादंबरीचें कार्मेलीनाचें जें वर्णन केलां तें क्रिस्तांव समाजाचें नांव इबाडटा, पेड्यार करता अशें म्हणून. आनी ताजेर रोखडेच प्रतिक्रिया येवपाक लागल्यो इतल्यो की म्हाका दिसता तांचेर प्रेशर आयलें आनी तांणी कादंबरी बंद उडयली छापपाची. हो एक अनुभव हांव इतल्या खातीर सांगता की वाचकाच्या आनी त्या लेखकांच्याय लक्षांत येवपा जाय, अशे तरेचे अनुभवूय बी येतात. ताजे नंतर जेन्ना अवॉर्ड मेळ्ळें तेन्ना म्हाका इंटरनॅशनल म्हणजे इंडियन कल्चरल अफेर्स आनी म्हाका इंडियन ICCRान म्हाका एक कुवेटची भोंवडी दिली. की ताजे पयलीं हांवें बरयलें की म्हाका कुवेट वचून येवपाक जाय म्हणून वचून येवपाक पावनाशिल्लो. पूण मागीर जेन्ना अवॉर्ड मेळ्ळें त्याच वर्सा म्हाका ती भोंवडी मेळ्ळी आनी मागीर हांव कुवेटा बी सगळ्या वचून आयलो, सगळी घालपाक वचून आयलो. कुवेटा जेन्ना पांय दिलो तेन्ना म्हाका पयलो गोंयकार जो मेळ्ळो ताणें म्हाका हातांत म्हणजे एक गुलाबाचें फूल दिलें. म्हाका सांगलें, भाई तुवें जें कार्मेलीन उबें केलां तें चित्र पुरायेन वास्तव आसा, इट इज द रियालिटी म्हणून सांगलें. आनी म्हाका एक बरें दिसलें की एक गोंयकार भावान कुवेटचे भोंवडेर पावतकीच थंयची लायफ ताणें पळयलां आपल्या दोळ्यांनी. ताणें सांगलें की तुवें जें बरयलां तें वस्तुस्थितीक धरून आसा म्हणून. कार्मेलीन कोंकणीन जालें. म्हाका सांगिल्लें रवींद्र बाबान तें सांगता 1100 प्रती छापिल्ल्यो. रवींद्र बाबानूच सांगलें म्हाका 10 वर्सां लागलीं 1100 प्रती खपपाक. ऑफकोर्स तो काळ तसो आशिल्लो, 1980 वर्सा छापिल्ली. साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळो म्हणून म्हगे प्रती चड खपल्यो अशेंय जालें ना. पूण ते 1100 प्रती खपपाक 10 वर्सां लागलीं. म्हणजेच आज जवळ जवळ 40 वर्स 42-43 कितले वर्स जालीं. पूण फाटलीं 30 वर्सां ही कादंबरी लोकांक मेळूं नाशिल्ली. कितल्यानी म्हाका जातालें खंय मेळटली. म्हाका म्हजे कडेन कांय प्रती आशिल्ल्यो ताजी वायटी लागिल्ली, ते धाडून धुडून शैलान ते पानां मेजून एकठांय करून आमी हाका टेपी लावन बांदून दवरिल्ली. ताज्यो 2 प्रती अजून आसा म्हजे कडेन, म्हणजे आतां नाशिल्ली, कोणाक दिवपाक पावनाशिल्लो. आनीक सुमन बाबाचे तकलेंत आयिल्लें. पूण ताणें कितें म्हणलें म्हाका, रवींद्र बाबांनी सांगलें की कित्याक परतून दुसरी आवृत्ती काडया, त्या परस तुगेलें नवें पुस्तक काडया. हितू बरो आशिल्लो, कित्याक नवीं पुस्तकां काडप कठीण आशिल्लें. अशे वेळार ताणें सांगिल्लें म्हाका ह्याचीच नवी आवृत्ती काडचे परस नवी पुस्तकच काडया म्हणून.
तें उरलें. ताजे उपरांत ही कार्मेलीन मराठीन पयली जाली ती हिंदीन. तेजी म्हाका म्हजें भाग्य उदय बाबांनी तेन्ना कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष आशिल्ले म्हाका तांणीच प्रोत्साहन दिलें आनी कमलेश्वराच्या हातान ते हिंदी कार्मेलिनाचें प्रकाशन जालें. आनी ताजे उपरांत नेवर लूक बॅक. हिंदी आनी इंग्लीश ह्या 2 भाशांतल्यान जे कार्मेलिनाचे अनुवाद जाले तातूंतल्यान कितल्याशाच भाशांनी जवळ जवळ 14 भाशांनी आत मेरेन अनुवाद जाल्यार अजुनूय लोकांची इच्छा आसता करपाची दुसऱ्या भाशांनी बरयता. तातूंत आनी एक हांव आतां गजाल सांगता. खंयच्या वर्सा याद जायना पूण पॅरीस बूक फेराक जेन्ना इंडिया वॉज गेस्ट ऑफ अनर कंट्री तेन्ना म्हगेली पुस्तकां थंय मांडिल्ली आशिल्ली. आय वॉज व्हेरी हॅपी त्या वर्सा कित्याक म्हगेली दीज आर माय चिल्ड्रन थंय लॉन्च जालें पयलीं. आनी थंयच म्हगेली कार्मेलीन कादंबरी पळोवन ते ब्लब वाचून आनी चाळून इंग्लिशींतलो म्हाका एक फ्रेंच पब्लिशरान तें फ्रेंचीन काडटा म्हूण सांगलें. आनी म्हाका थंयच्यानच फोन आयलो, खंय फ्रांसांतल्यान फोन आयलो साहित्य अकादमीच्या मनशाचो की तांकां ती जाय तेन्ना तूं थोडीशीं पानां जर अनुवाद करून जर घेवशी फ्रेंच भाशेन जाल्यार तांकां दिल्यार इफ दे अप्रूव इट जालें तें मागीर. पूण तांकां मेळत कोणीय काय म्हणून. आनी हांव करून घेवपाक सोदपाक लागलो पिसोसो. चंद्रकांत बाबान म्हाका नांव सांगलें आनी कोणें म्हाका आपूण करता म्हूण सांगलें. आनीक अवघ्या 1-2 म्हयन्यां भितर मागीर म्हाका अकादमीच्याच अध्यक्षान फोन करून सांगलें कोण सांगलें तुका आनी कोण तुका सांगलें म्हूण कोण जाणा म्हूण तें मागीर थंय सगळें चित्रच घुंवलें. आनी मागीर तें कृष्णा सोबतीचें पुस्तक थंय पावलें. कृष्णा सोबतीचें पुस्तक पावलें हाचो म्हाका आनंद आसा. पूण म्हाका कोण तरी मदल्या मदीं चिकान केलें इतलें म्हज्या लक्षांत आयलें. अशें घडटा. जेन्ना एदवर्ड फालेरा म्हऱ्यांक आमचे कांय रोमी लिपींतले मोगी आनी तांकां दिसतालें की तांचेर अन्याय जालो म्हणून ते ताजे म्हऱ्यांत गेल्ले. आनीक साहित्य अकादमीची पुस्तक काडटात कोण वाचनात बी म्हूण सांगलें. आनीक तांणी तें दिल्लीक साहित्य अकादमीक पत्र बरयलें आनी तो वचून स्वता मेळ्ळो. स्वता मेळटकीच तें कितें जालें तें सगळें सांगना पूण ताणें एक दीस म्हाका फोन करून सांगलें मातशें आपल्याक येवन मेळटा आपल्याचें उलोवपाक जाय. आनी गेलो जाल्यार म्हाका कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक म्हाका कळुना. मागीर ताणें सांगलें की ताका एक पत्र आयलें उत्तर आयलें तें दाखयलें. ताणें कांय प्रश्न विचारले आनी ताका उत्तर आयलें की कार्मेलीन 5वी आवृत्ती चलता म्हणून 5th प्रिंट ते म्हणटात पूण 5th प्रिंट आनी एक आवृत्ती 2000ची हेंय ताणें सांगलें म्हाका तो पर्यंत खरेंच खबर नाशिल्ली. पूण एक आनंद जालो. आनी आतां कितल्या चलता खबर ना पूण स्टील इन डिमांड कितली फाटी मागपाक गेल्यार ना म्हूण सांगतात. पूण म्हाका आज खूब आनंद जाला. आनी एक गजाल कार्मेलिनाच्या बाबतींत सांगपाकच जाय. इंडियन नॉवेल्स कलेक्टीव म्हूण एक इनिशिएटीव नॅशनल लेवलाचेर घेतिल्लो आसा. म्हाका कांय खबर नाशिल्ली पूण म्हाका एक दीस किताबखाना हें मुंबयचें ताणें म्हाका आपयलो टू पार्टिसिपेट इन वन ऑफ द डिस्कशन्स पॅनल डिस्कशन्स. आनी थंय म्हाका कळ्ळें नारायण मुर्तीन फंडींग केलां आनीक इंडियन नॅशनल नॉवेल्स कलेक्टीव म्हणून भारतांत ज्यो क्लासिक्स नॉवेल्स तयार जाल्यात त्यो यंग वाचकांक मेळच्यो तांच्या हातांत पावच्यो म्हूण तांणी अबावट 100 नॉवेल्स छापपाचो तांचो विचार आसा. तांणी 10 नॉवेल्स घेवन सुरवात केल्या आनी 1-2 सुरवातीक आयल्यात आनी पयली 10 कार्मेलीन आसा. आजून म्हाका आनंद जालो कित्याक हांवें धरूं ना. आय नेवर थॉट दॅट कार्मेलीन कॅन बी वन ऑफ द क्लासिक्स ऑफ इंडिया. पूण आज तांणी छापपाक घेतला ताचो अनुवाद चालू आसा. आनी सांगतना जितली सांगन दिसता तितली खूब आसा सांगपा बद्दल ह्या कार्मेलिनाचीच काणी ह्या पुस्तकाची. पण आनी एकच सांगता म्हाका 2 टोपण हें नांव तुमकां एखादें खबर आसतलें मनशाचें आडनांव न्ही. आमी दाबणांत सुतली घालून साक तोपतात पळय साक शिंवतात ताका टोपण म्हणटात. ही 2 टोपणां म्हाका सदांच तोपतालीं दाबणां. तातूंतली एक म्हळ्यार एक कादंबरी बरोवन जाली आनी दुसरी केन्ना विचारताले. हांव म्हाका कथालेखक म्हणटा आनी कथा म्हगेली खूब कमी बरयता पूण बरोवप थांबलें अशें केन्ना दिसना आजूय दिसना.
म्हाका म्हाका दिसता दौलतरावानूच म्हणलें पूण हांव सांगता म्हाका अजून हांव जाणटो जालो असो दिसना. आय डोंट नो, जो पर्यंत म्हजे हातांतल्यान बरोवप चालू उरतलें तो पर्यंत हांव जाणटो जावचो ना हेंय सांगता. तेन्ना दुसरी कादंबरी बरोवन जायना हाजें दुख्ख आशिल्लें, पूण हांव बेजिकली कथा लेखक म्हणून म्हाका केन्ना ताजें वायट दिसलें ना. पूण सूड पयलीं बरयली ती एक नवलिका म्हणून, सुनामी सायमन बरयली पूण ती यंग एडल्ट्स नॉवेल अशें म्हणून हांवें ती घेतली. पूण आतां जेन्ना जीव दिवं काय च्या मारूं हें नांव आयकून खूब जाणांनी नाक किरशिलें आनी वाचूनय खूब जाणांनी भाई तुवें असलें बरोबर रे म्हणून म्हणलें, कळना. पूण हांव तुमकां सांगता ही कादंबरी जेन्ना कन्नड भाशेन गेली तर कन्नडांतली फॉर सम टायम इट वॉज द बेस्ट सेलिंग नॉवेल इन कन्नडा. कन्नडांतली म्हाका कितलेशेच रिव्यू आयले आनी रिव्यू बरोवपी येवन म्हाका मेळून कितले फावटी सांगून गेले खूब बरी चलता. आनी किशू बोरकर हांणी ती अनुवादीत केली. गोंयकार कोंकणी मनीस आशिल्ल्यान कारण तांणी समजून घेवन केला आनी खूब बरी जाला. आनी आतां ती मराठीन गेल्या. मराठीन कितले रिव्यू येतात कडेन तुमी जर फेसबुकाचेर आसा जाल्यार कळटलें, तुमकां खबर आसतलें एकालें. पूण अजुनूय म्हाका केन्ना केन्ना फोन येतात आनी मेयली कडेन सांगतात, बरें दिसता. आनी हाजे मुखार वचून सांगता. आतां फाटले 4 दीस 5 दीस काल 5वो दीस पूण 4 दिसां भितर 6 दिसांचो टायम घेवन जेरी पिंटो तुमकां नांव खबर आसतली कडेन. जेरी पिंटो वन ऑफ द बेस्ट इंग्लीश लँग्वेज रायटर्स आनी ताणें मराठींतलीं पासून दुर्मीळ पुस्तकां चॅलेंज म्हणून घेवन अनुवादीत केल्लीं आसात. ताणें आपणें जावन म्हाका डॅरिंग नाशिल्लें ताका सांगपाक येदोळ्या लेखकाक म्हगेली ट्रान्सलेट कर रे म्हणून सांगपाक, पूण ताणें छापून आयलें तेन्ना वाचून रोखडेंच सांगिल्लें आपूण करता म्हणून. आनी ताणें तो म्हजे कडेन टायम मागिल्लो. 2 ड्राफ्ट आपल्याले कंप्लीट जाले, आतां 3रो ड्राफ्ट आपल्या तुजे बरोबर बसून फायनलायज करपाक जाय म्हणून. आनी फाटली 4 दीस हांव बसून ताजे बरोबर आय एम व्हेरी हॅपी ताणें बरें केलें म्हणून. आनी फुडले म्हाका दिसता 2023 वर्सा ती कादंबरी आतां प्रकाशीत जातली. पूण ह्या सगळ्या भितर म्हगेली पयली मानसकन्या म्हणून कार्मेलिनाचो जो प्रवास हांवें तुमच्या मुखार दवरलो. एक परतून सांगता, आज जर म्हाका ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळा ताजें कारण अनुवादांतल्यान हांव कितलेश्याच भारतीय वाचक आनी लेखकां मुखार पावलां. आनी ही खूब गरज आज आमचे मदीं जे लेखक आसात तांणी आपली पुस्तकां अनुवादीत करून घेवची. तुमकां दिसतलें हांव अनुवादकां फाटल्यान लागून करून घेतलां अशें न्ही, पूण कादंबरीची स्ट्रेंथूय अशी आसूंक जाय पुस्तकाची की ती लोकांक आपणे जावन मुखार सोडून ती करचीशी दिसूंक जाय. आनी तेन्नाच तुमचें साहित्य चडांत चड लोकां मेरेन पावतलें. आनी म्हाका दिसता ही खूब गरज पयलीं हिंदीन आनी इंग्लिशीन जावची. एक फावटी इंग्लिशीन गेली आनी हिंदीन गेली आनी जर लोकांक आवडली जाल्यार ती असमिया म्हणा काश्मीरी खंयच्याय भाशेन रोखडी पावता. आनी हें अशी म्हणजे जे सहलेखक आसात हांय बी आमचे मदीं महाबळेश्वर सेल आसा, मिना काकोडकर आसा, माया बशिल्ले आसा, खूब जाण आसात. हांव सांगता की तुमीच बऱ्यांतली बरी कादंबरी वेचून काडात, बरी संग्रह वेचून काडात आनी बरो अनुवादक वेचून काडात. अ बॅड ट्रान्सलेशन ऑफ ए गूड स्टोरी पाट लायता, कॅन रुईन द स्टोरी. आनी गूड ट्रान्सलेशन ऑफ ए बॅड स्टोरी ताका जीव भरपाक पावना. तेन्ना बरें साहित्य आसतें बरो अनुवाद जावन लोकां कडेन पावपाची ही आजची काळाची गरज. आनी म्हाका जर आज ज्ञानपीठ पुरस्कार मेरेन जर हांव पावलो आसत ताजें कारण फक्त अनुवाद. हांवें स्वप्नांत पासून धरून हो पुरस्कार म्हजे वांटा येता म्हणून. कित्याक हांव खूब फावटी फायनल ज्युरीचेर बी आसता तेन्ना सगळ्याक मेळचो अशें म्हाका दिसता, पूण म्हाका मेळूं शकता हें मात म्हज्या स्वप्नांत पासून नाशिल्लें. पूण म्हाका खूब आनंद जालो मेळ्ळो म्हणून. पूण त्याच बरोबर म्हजे बरोबर जे सहलेखक म्हजे आसात तांकांय बी अशे तरेचे समाधान दिवपी पुरस्कार आनी यश तांचे वाट्याक येवचें अशी शुभेच्छा हांव उक्तायतां. आज ह्या कार्मेलिनाच्या पुनर्जन्मा दिसा तुमी सगळे हांगा म्हजे खोशयेंत वांटेकार जावपाक आयले. दिनवासना आसतना कसो बसूं. शेणोय बाबान सांगिल्लें
की ताजे फाटल्यान काशिनाथ नायक आशिल्लो अशोक. तसो कोंकणींत आमचे खूब बुद्ध आसात, पूण एक अशोक आसा तो म्हळ्यार दिनेश मिळर. हे फॉर्मल फंक्शन न्ही अशें ऑलरेडी म्हळां. तेन्ना औपचारीक पद्दतीन दिनवासप आनी कित्याक? हांवूच तुमकां दिनवासतां. हे कार्यावळीक तुमी सगळीं उपस्थित रावन सोबा हाडली हाज्या खातीर तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं.